सर्गीच्या रचणारा दयाळा, तुझे समोर आयल्या या देवाळा, आमकां समर्पून तुझ्या पांयां तळा. बापा आमच्या भोवमुखाला, सर्गीच्या रचणारा दयाळा, तुझे समोर आयल्या या देवाळा, आमकां समर्पून तुझ्या पांयां तळा. संतोषान बली ही भेटयता, ओकले नवऱ्या संगी अर्घां दिता. एक देवा तुका दिन वाजता, हरसून तुझी स्तुती गायता. बापा आमच्या भोवमुखाला, सर्गीच्या रचणारा दयाळा, तुझे समोर आयल्या या देवाळा, आमकां समर्पून तुझ्या पांयां तळा. बापा आमच्या भोवमुखाला, सर्गीच्या रचणारा दयाळा, तुझे समोर आयल्या या देवाळा, आमकां समर्पून तुझ्या पांयां तळा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या लेविट आणि रिमा, आयचो दीस तुमच्या जिवनांत व्हड संभ्रम असो, संतोष असो. तुम्ही दोगांय आज लग्न बेसांत एकवटच्याक या देव मंदिरांत तुम्ही पावल्यात. तुमचे सगळे तुमच्या कुटुंबाची आणि सर आमी तुमच्या मोगाची मनशांक येवन तुमचे खातीर मागता. तुम्ही काडचे हें मेट देवाच्या आशिर्वादांनी बरों. तुमचे हें लग्न जिवीत देव आपल्या आशिर्वादांनी बरोवन हें जिवीत एक विश्वासपणी रावूंक तुमकां जाय जाल्ली कृपा आनी आदार तुमकां दिव म्हूण आमी तुमचे खातीर मागता. मोगाच्या भावांनी आनी भयणीनो, हें बलिदान योग्य रितीक अर्पूंक आमकांच आमी आयती करया. आमचीं पातकां वळखून घेवन देवाच्या बक्षांनी आमी जोड घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो सगळ्या सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सोडून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसो पिड्यो सांगपाक सगळ्या युद्धांत आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. प्रार्थया.
महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टां संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमियान जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूतर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकुळ रचताना दादल्या आनी बायले मोदें एकवटा समून तुजी कशी तुवें दाखयली हो आमचो भाव आनी ही आमची भयण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटांक हांगा आयल्यान तर एकामेकान तांकां एकठांय आनी प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरून त्याच प्रितीमोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरदेव तुजे सवय पवित्रत्माच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. साम पावलोणू हे पेजगाराल बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो क्रिस्तान आपलो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासो देवाक मानवाल्या निवासींक बलिदान समर्पण दिलो क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिवंगणा खातीर एका खलती जावन चला पतींनी आपल्या पतींक सोम्याक काल जाल्ले बरी काल जावन चलोवंक जाय कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो म्हणजे पळय सभेचो तारोक आनी मस्तक तसोच पती आपले पत्नीचो मस्तक आनी जशी पळय सभा क्रिस्ताकाल एक जाता तशेंच पत्नींनी सोर संगतींनी आपल्या पतीक काल जावंक जाय पतीनो क्रिस्तान पळय सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करा पळय सभेचो तिबो मिरी वा दुसरें कसलेंच आयब नासतना पळय सभा कथावीन जावच्याक आनी महिमेक परजळली एक खाणीक आपणा जावच्याक क्रिस्तान तिका उदकान आनी उतरां धुवन काडली शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो हेच परी पतींनी जसो आपले कुडीचो ते मोग करतात तसो आपल्या पत्नीचोय मोग करी जाय आपले पत्नीचो मोग करता तो आपणा स्वत मोग करता कोणी मनीस केदीच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना आपणाक बदलाक तिचें तो पालन पोशण करता पवित्र सभेचो क्रिस्त
येसबरी सोलयता आनी ताचे कुडीचे सांदे पयस पुस्तकांतले म्हणलेलें आसा, दादले आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी आपले पत्नीक येव करतलो, तीं दोगांय एक कूड जातलीं. हें एक व्हड गुटाचें सत्य. क्रिस्ताक आनी पयस सभेक तें लक्ती जाता म्हणून हांव सांगतां. म्हणटच तुमकांय तें लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं, पत्नी आपल्या पती थंय मानान चलूं. देवाचें उतार हें. देवाची उडकार. विश्वासी जगते संसार सगळोच भरला. जी परसा सर्वेस्पराक आपलो देवून वळखता, जे परचेक आपले दायज करू ताणे विसला, ती करीस पागी. सर्वेस्पर आपली भयभक्ती असलेल्याचे आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवसलेल्यांचेर जतले नदर घालता. सर्वेस्पराचेर विश्वासी जगते संसार सगळोच भरला. आमी सर्वेस्पराची वाट पळयत आसा, तो समजो आदार आनी आमचे डाल. वय ताची ते आमच्या काळजा करीता दोस्काय पोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेव आसा. सर्वेस्पराचेर विश्वासी जगते संसार सगळोच भरला. सर्वेस्पराचेर विश्वासी जगते संसार सगळोच भरला. Alleluia, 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 alleluia. विश्व संभ्रमासो सर्वांक संतोषासो धन्या देवा कर्गा देऊन कर्यांत बाजो. विश्व संभ्रमासो सर्वांक संतोषासो धन्या देवा कर्गा देऊन कर्यांत बाजो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो.
आसूं जुवां फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका आसूंया. तोवळू जेजून शिसांक म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळश्या जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. देवाचे उतार. वखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आनी प्रत्येक जावन ह्या लग्नाच्या बेसांत एकवटची लिविट आनी रिमा. आदांव आनी येव म्हणलो नाटक थोड्यांनी पुनी पळयला म्हूण हांव पातयेतां. आदांव आनी येव ह्या नाटकाचो प्रमुख उद्देश, थीम आमी कितें म्हणटा मोग. देवान हो सोबीत संवसार मोगान रचलो. देवान मोगान आदावाक आनी येवेक रचलें. आज आमी ह्या जाग हांगासर आसा, मोगान आमी आयल्या. हांगासर जायतो लोक आसा, मोगान आमी आयल्या. आनी अशें मोग जावन आसा मनशाच्या जिणेचें केंद्र. एक भुरगें जल्मताना आवय बापायच्या मोगांत तें वाडटा. इस्कोलाक वता आसतना इश्टा सांगाता तें वाडटा. पूण एका हंताक पावतना एक निर्धार घेता मोगांत जियोंक आनी तो मोगाचे संस्कार घेवंक, लग्नाचो संस्कार घेवंक. आज लिविट तशेंच रिमा हो संस्कार घेवंक तुमी सांगता आयल्यात. सगळो पवित पुस्तक आमी वाचलो तर पवित पुस्तक एक मोगाची काणी. देवान सुरवेर अब्राहमाक विसलें. अब्राहम देवाच्या मोगाक आनी विश्वासपणाक तो पात्र जालो. ताच्या जिणेंत जायते कश्ट आयले तरी मोगाक आनी विश्वासपणाक ताणें केदींच फाट करूंक ना. विश्वासपण दाखयलें, मोग दाखयलो आनी त्या खातीर देवान ताका भावार्थाचो बापूय केलो. ताचे उपरांत आमी पळयता इजाक, जाकोब आनी इस्रायल पोरजा. इस्रायल पोरजेन कितल्या मापान देवाचो मोग तांणी अनुभव केलो, तितलो संतोष तांकां मेळ्ळो, तितली तृप्ती तांकां मेळ्ळी, तितली दादोसकाय तांकां मेळ्ळी. केदाळा देवाच्या मोगांत ती पयस गेली, त्या कश्ट तांकां आयले, समस्या तांकां आयले. आनी त्या देखून मोग सांगाता दवरता, मोग समस्या पयस करता, मोग एकवटायता, मोगांत जिवीत आसा म्हणलें आमकां कळीत जाता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमी पळयता देवान सुरवेर आदावाक आनी येवेक रचलें. देवान आदावाच्या बरी तावन येवेक रचलें आनी आदाव संतोषलो आनी ह्या संवसाराचें पयलें मोगाचें खावण ताणें रचलें. ही म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस, नांव तिचें नारी, कित्याक नारात हांव तिका विंचलां. पूण फाता केल्ल्या वेळार देव आदावाक विचारता, आदाव तुवें कितें केलें? तवळ आदाव सांगता, तुवें म्हाका संगाती जावन विंचून काडले त्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ खावंक म्हाका सांगलें. आनी अशें आदाव स्त्रियेक दुरसालो. खंय गेलें तांचें त्या मोगाचें खावण? ही म्हज्या हाडाचें हाड, ही म्हज्या मांसाचें मांस, नांव तिचें नारी, कित्या नारात हांव विंचलां. खंय गेलें तें मोगाचें खावण? खंयसर मोग आसा, खंयसर विश्वासपण आसा, तवळ आमी एकामेका दुरसोंक आमी वचना. बगार कश्टांत आमी स्पंदन करता. कितलेय कश्ट येवं दी, त्या कश्टांत स्पंदन करून जिवीत आमी मुखार व्हरता. आनी तें जिवीत जियोंक तुमी आज हांगासर आयल्यात. त्या देखून ह्या बागी दिसा हो पवित्र सक्रामेंत घेवंक तुमी हांगासर आसात. लग्नाचो सक्रामेंत. ह्या लग्नाच्या सक्रामेंता मारिफात देवाची कृपा वाळटा. मनशाची कृपा न्ही, देवाचीच कृपा तुमकां वाळटा. आनी त्या देखून कुटाम जावन आसा देवाचें तें निर्मोणे. कुटाम
देवाच्या दैवीक मोगाचें प्रतिरूप म्हणून आमी म्हणटा आनी त्या देखून तुमी बांदूंक वयच्या त्या कुटुंबाक एक जबाबदारी आसा तुमी बांदूंक वयच्या त्या कुटुंबाक एक मिसांव आसा आमचो आदलो पाप साहेब पापा जुआंव पाऊल दुसरो आधुनीक संवसारांत कुटुंबा जिवीत म्हणल्यार दास्तावेजांत एका कुटुंबान पाळूंक जाय आसची 4 संगती तो आमचे मुखार दवरता आनी तो सांगता हर एक कुटाम मोगाचेर बांदूंक जाय मोगाचेर बांदूंक जाय दुसरें हर एक कुटाम मनशा जिवाक गौरव दिवंक जाय तिसरें हर एक कुटाम पवित्र सभेच्या मिसावांत एक जावंक जाय आनी चवथें हर एक कुटाम समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक जाय आनी खंयच्या कुटुंबांत ही 4 लक्षणां आसात 4 संगती गमान दितात तवळ तें कुटाम संतोशाचें समृद्धीचें जातलें म्हज्या मोगाच्या भावनांनी भयणीनो हें वरास जुबलेवाचें वरास म्हणून आमच्या पाप साहेबान पापा फ्रांसिसान प्रगट केला बरवशाची यात्रिका बरवस आमकां निराशी करिना बघा ह्या संवसारांत जिविताक नवो अर्थ दिता संकश्टामध्ये कश्टामध्ये विविध वायटामध्ये जिवीत जियेत आसतना बरवशाची व्यक्ती आमकां जावंक विशेष रितीचें आपोवणें ह्या वर्सा आमी नियाळ करता त्या देखून लिवेट आनी रिमा बरवशाची जोडी तुमी जायात आनी ह्या पवित्र थळार तुमी आसात पवित्र सभा विशेष रितीन तुमचे खातीर मागता ह्या जाक हांगासर आसले सर भावार्थी लोक तुमचे खातीर मागता देव तुमकां तुमचे लग्नाचें जिवीत नंदन करून दी म्हणलें आमचें मागणें आनी तातूंत एक तुमी उगडास दवरा तुमच्या जिणयेंत मागण्याक तुमी प्रामुख स्थान दिया इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा अ फॅमिली ऑल्टर कॅन ऑल्टर ए फॅमिली म्हणजे कुटुंबाची आल्तार आमचें जिवीत परिवर्तन करता त्या देखून संगाता येवन आमी मागता आसतना समाजचे फूट करूंक धैर्य मेळटा बरवसो मेळटा आनी त्या बरवशाची यात्रिका जावन तुमी जिवंक शकतात आनी तसो येवकरीस्त तुमच्या काळजांत तो येता आनी थोड्याच वेळान तुमी बास्तूंक येतात सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुजो मोग करतलें आनी ही भासावणी तुमचो निर्धार आनी ती भासावणी पळोवंक पाळोवंक जेजू क्रिस्त तुमच्या संगात आसा बगेन कुटाम तुमकां धैर्य दिता आनी खंडी जावन आमी हांगासर आसचे याजक आनी भावार्थी लोक तुमचे खातीर मागतात तोच येवकरीस्तलो जेजू क्रिस्त काळजांत येता आसतना ताका स्वागत करया आनी जेजू क्रिस्त तुमच्या लग्नाच्या जिणयेंत तुमी ताका सांगाता बरा आनी खंडी जावन तुमच्या लग्नाच्या जिणयेंत येवचे सर्व कश्ट फूड करूंक तोच येवकरीस्तलो जेजू क्रिस्त तुमकां धैर्य आनी आदार दिवं आमेन. दोग साक्षी मुखार येयात व्हंकलेचे तर्फेन एक न्हवऱ्याचे तर्फेन एक. मोगाच्या इश्टनो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पुरजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीरखडच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खरीत संस्कारांत तो तुमकां देणेने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. लिविट आनी रिमा कोणेंच बळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव हांगा आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा.
देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हडूं करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची कुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव लिवीट तुका रिमा म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो म्हूण सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दिता. हांव रिमा तुका लिविटाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिड्यान तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलत सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वाद बरोवं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडो नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. रिमा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लिविट म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. लग्ना संस्कारा बरिफात एक जाल्ल्या लेवीट आनी रिमा हांचे पसत आनी सर आमच्या गरजां पसत आतां आमी मागया. मोगाळा बापा आमच्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी जेजून दिल्लो श्रेष्ठ उपदेश पाळ तांचे तब्येत असलेल्या देव परजेक ते प्रेरण जावं जिवंक आदार दी म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी लग्नाच्या आनी कुटुंबाच्या मोलाक गौरव दिवन बरी कुटुंबां बांदून हाडूंक योजना रुपीत करूंक तांकां उजवाड दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज लग्नाचो भास स्वीकार केल्ल्या लिविट आनी रिमाक सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन संतोष बरी दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या लग्नाच्या संदर्भा वरवीं लागीं आयिल्लीं दोन कुटुंबां एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडोवन दित म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्यांक सशनाक विशय लाभय आनी तांचे आदर्श कुटुंबाच्या मोगान जियोंक आदार जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक.
लग्न जाल्ल्या आनी जावंक पयच्या जोड्यांनी बरी आनी आदर्श कुटुंबां बांदून हाडून तांची मोत तूं उजवाडाय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे ऐक. बो मोगाळ बापा, लग्ना बेसादवरी एक जाल्ल्या लेवीट आनी रिमा हांचे तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. कणवळायेचें, मोवळायेचें, सोंसणिकायेचें आनी प्रितीमोगाच्या फळांनी भरिल्लें जिवीत तांचें जावं. त्यास प्रितीमोगां सदां साक्षी जावं तांकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू वरवीं. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपदेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावन म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, तुवें लग्ना बेसात रायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसान तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं गटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा
दिन वासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदेदर आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाच्या तुटन असलेले गांठीन तूं एकठांयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुज्या आपणलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे सनवयची मांडवळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैंबाण जल्मायिल्लीं भुरगीं, बरवशाची सुंदर फुलां आमचे प्रित्वेची. नव्या सलमान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पतीने माळवळी पृथ्वे जेजूचो परमळ शिमटयतली. दमदमी शिव ती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोगाचे निरंतरी कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. पवित्र वरांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. मोसगी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. मोसगी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Gesù melo, Gesù जीवन झाला, Gesù नव्या घेतलो. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवनपणास आमी भक्तीपेने उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हाके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, पिटर पाऊल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळ कर. तांकां आनी तुजे इस्तगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता.
ओंकार मरिये देवाचे माये संगती बागेबोन झुजे तिचो पती बागेबोन धर्म दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सडबंदरांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्या गांजा सगळे एक जाल्ल्या लेवीट आनी रिमा हांचे बसत आमी मागया तांचे मदें आसलो तो मोग एकामेकाक आसलो तो मोग आणखी वृद्धी जावं दी आनी त्याच मोगान तांकां देव पोसून दी म्हणून आमी आशेवन जेजून शिकयलें तें प्रार्थना भक्तीपणी आमी म्हणया. आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रत्येक आशिर्वादाच्या मागण्याक व्हंकले न्हवऱ्यान दिंबी घालची. मोगाच्या भावां भयणीनो क्रिस्त सवे ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपल्या साखरणीचेर आपल्या कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घालून आनी तांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकठांयल्यांत तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा कांयच नासल्यांतले तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय सगळ्या सृश्टी सुवार मानून हाडतस ज्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांनय बगार एकच कूट जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणायच्यानूच मोडूंक नजो म्हूण शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाखणटा त्या स्त्रियेची देख घेवन ती सदां चलोवं. तिचो पती लिवेच तिचेर विस्वास दवरूं. तिका तो आपली संसारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर सासणाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवन तिका तो पावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजीं भुरगीं बावार्थांत तीर रावूं तुज्या आज्ञा सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगातींत विस्वाशी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं जावं ती भुरग्यां बळांनी सुपळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्याच्या भुरग्यांक पळोवंक पावूं आनी शकिल्ल्या आश्चर्य उतर प्रायाक पावल्या उपरांत बागीवंताच्या सांगता सासणाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगूंक तांकां पावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या बोवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयले आमी सर्व सुभागी. जेजू मुझ्या काळजान पेटला उजो तुझ्या मोगाचो मुंड्या रुपार काळजान देवून फांकय उजवाड सर्गीचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरुची जीन मोलादी बोवा स्वादी मोवा प्रसरुची जीन मोलादी बोवा मोली. जेजू मुझ्या काळजान पेटला उजो तुझ्या मोगाचो मुंड्या रुपान काळजान देवून फांकय उजवाड सर्गीचो तुझो स्वादी मोवा प्रसरुची जीन मोलादी बोवा मोली. मोग तुझो स्वादी मोवा प्रसरुची जीन मोलादी बोवा मोली. मुझे खातीर तूं संवसाराक आयलो मुझ्या पातका खातीर कुर्सार मेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगाची विताक साथ जालो. मुझे खातीर तूं संवसाराक आयलो मुझ्या पातका खातीर कुर्सार मेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो जेजू मुझ्या काळजान पेटला उजो तुझ्या मोगाचो मुंड्या रुपान काळजान देवून फांकय उजवाड सर्गीचो मोग तुजो स्वादी मोवा प्रसरू
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, जानवायान आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थपलाय. लेवीट आनी रिमा आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्ना संस्कारा पासून तुका आदीन वाचून हे मागणें तुका विश्वासान करता. हे बलिदान जावन तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. लग्ना बांदांत एकवटल्या लेवीट आनी रिमा तुमकां बरें मागता. देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी तुमचे वयर मागता. आयचे हे मिसाचे बलिदान तुमचे खातीर भेटयला फादर सिरिल मिनेजस. रेस्पेर केल्ले आसात फादर अरुण प्रकाश मिनेजस. देवाच्या उतराचेर नियाळ दिल्ले फादर अनिल डी सिल्वा आनी तशेंच मागण्या विधी सोलोवन व्हेल्ले आसात फादर जेम्स डिसोजा हांणी तुमच्या खातीर मागला. फादर तुमकां ह्या जोड्याचे नवी देव बरें कर म्हणटा हांव. थोडे कळोवण्यो हे तुमकां आशिर्वाद जाल्या उपरांत आखरेचे कांतर जाता आसतना हांगासर याजाका सवे एक तस्वीर काडची. उपरांत कुटुंबा सवे चेडक्याचे तशेंच चेडवाच्या कुटुंबा सवे 2 तस्वीर तुमकां काडूंक अवकाश आसतले. ताज्या उपरांत तुमी दस्तावेज सायन करूंक थंयसर जोडे. ताज्या उपरांत दोगा साक्षिणीचे आनी उपरांतली तस्वीर तुमकां भायर काडूंक वा इगर्जे भायर काडूंक तुमकां अवकाश आसतले. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. तकली बगान देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. आमचो सर्गीचो बाब तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसूं. तुमची भुरगीं बाळां जावन तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांचे मेळून तुमकां बुजवून आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगा संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी कंतीदुखीन संपडलेल्यांक तुमी पावूं आनी तुमच्या दयाळ करण्यांचे सरगार तुमकां इनाम मेळो. आनी एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सोमेस्तांचेर सर पदवेदार ते बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Amen.
घेऊन कसोचे गुरवे देवरा आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. Shiri fulani ne goi tolo suga gari nastana tuka Superman tuzo satolo moro poria Superman tuzo satolo moro poria Superman tuzo satolo moro poria. When I saw you standing there, I about fell out my chair. And when you moved your mouth to speak, I felt the blood go to my feet. Now it took time for me to know what you tried so not to show. But something in my soul just cried. I see the want in your blue eyes. Baby, I love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let it be. You told yourself years ago you'd never let your feelings show. The obligation that you made for the title that they gave. Baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let me. Now it took time for me to know what you tried so not to show. But something in my soul just cries. I see the want in your blue eyes. Baby, I'd love you to want me the way that I want you, the way that it should be. Baby, you love me to want you the way that I want to. If you'd only let it be. Oh,
when your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my check hard. heart could still fall less. बरें मोगचनो हांगासर जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरी सांज मागता. A very good evening to all the ladies and gentlemen, those who are present here. Hi everyone. ये जे सकडांचो आवाज. Come on. Hi everyone. Yes, कशी आसात तुम्ही सकडां? बरी आसात? Fit and fine and superb आसात? थोड्यांनी थकली सकील घाल्ल्या मोबायल वयर उखलूंक गुत्तू ना आनी की हो कालेंगी म्हणून दिया बा आमकां काल्याक म्हणून नेगी आसूं दी. बट एनीवे कोण पुरो आमचे सवे आसात. हांव चिंता आज दोन कुटुंबाचें कार्य न्ही आमचें कार्य. तशें आसतना मोगचनो आनी मुख्य एक 3 घंटे कितें आसात आमी दोन कुटुंबां सोवें दोन आपुरबायेच्या व्यक्तित्वा सोवें एक आपुरबायेच्या जोड्या सोवें करसूंक आसा. So are we all excited to begin this lovely evening? Yes? Why? तर एक तुम्ही सकड आमचे सोमे हांगा आसात जाल्यार एक गट्ट दोन ताळयो सावा सोमेस्तांनी दिवचे. Come on ladies and gentlemen. Yes, that's fantastic. एक आपुरबायेच्या कोंकणी पदांत अशें म्हणटा मोगचनो. आज आनी सदांकाल रावतलो विश्वासी आनी त्या विश्वासींत तूं जावन आसाय मुजे मोगाचें तारू आनी मोगाचें सली म्हणून. तशें आसतना गोवा पदांत आसा आनी आज सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन सदांच विश्वासी रावतलो रावतली म्हणून थोड्याच मिनटां पयलें यस देव टेंपलांत भास दिवन श्रीमान आनी श्रीमती जावन लग्न जिविताक पांय दवरला. ती जावन आसा डिसोजा आनी कार्डोजा कुटुंबांतलीं भोव आपुरबायेचीं व्यक्तित्वां. The lovely gems of the family, D'Souza and Cardoza. And they have given you wonderful invitation for this lovely evening. तर मोगाचनो हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक डिसोजा कुटुंबांतलो काणीक आनी माणीक आनी मोलादीक सकडांक मोगासो हस्कुरा तोंडासो. Who is the groom? Come on ladies and gentlemen, कोण तो? गट्ट सांगया. म्हाका गोत आसा हांगासर न्हवऱ्याची मोगाची मनशां मस्त जण आसात. I want everybody to shout, who is the groom? Yes, अळे तें थावन आवाज आयलो फाटल्यान थावन. फॅमिली फुल एनर्जीर आसा. ओके. एंड ऑल्सो कार्डोजा कुटुंबांतलें आपुरबायेचें फुल एक आपुरबायेचो दिवो आनी सुमेस्तांक मोगाचें हस्कुरा तोंडाचें लिविताक संगातीन जावन पांय दवरचें होकलबाय कोण म्हूण विचारल्यार who is she? Come on. गट्ट सांगया. वय तर मोगाचनो लेविट आनी रीमा तांच्या लग्न जिविताक पांय दवरला. तर हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या आपुरबायेच्या लग्न संभ्रमाक मोगासो येवकार मागता. तर मोगाचनो पयल्यान पयलें हांगासर आमी न्हवऱ्याच्या कुटुंबादारांक ह्या वेदीक येवकार मागतले. वी गोना वेलकम द फॅमिली ऑफ लिविट नाव. देखून गट्ट दोन ताळयांच्या आवाजान आनी संगीताच्या नादान लेट्स वेलकम द फॅमिली मेंबर्स ऑफ ग्रूम प्लीज. या Come on, everybody, make some noise. Let's go. Everyone, come on, let's go. Nason mukare uche sagrani. Let's go, come on. Everyone, come on. Everyone, make some noise. Yeah, mukareya, sakra mukareya. Yes. Yeah, mukareya, sakra mukareya. Andaya, anasreya. Yes. Yeah, mukareya. Andaya, wait. Yeah, auntie Jyoti bhai mukareya. Andaya. Sakrani, yeah. Come on, everybody, make some noise. Come on. Thodi yakushineya. Nasta
उस्ते रावचे सगळ्यांनी या खुशीने आपल्या या खुशीने या खुशीने whoa whoa come on everyone yes that's fantastic thank you मोगाची कितली अपुरबायची कुटुंबादारां आमच्या लिविताची मोगाची कुटुंबादारां हांगासर उबी आसात तांकां वळख मागीर खंडीत करून दितलो बट तुमचे लागीं एनर्जी म्हाका कशी आहा म्हूण गोत्ता द वन ऑफ द पावर पॅक फॅमिली आमचे लागीं एंटरटेनमेंट नॉन स्टॉप जावन आसता केदाळे देखून आयिल्ल्या समेस्त मोगाच्यांक एक ओडल्या तणान तुमी हाय म्हण आपल्या कम ऑन से हाय 3 2 1 Yes, look at the energy. That's fantastic. And tumi sumestani muja right side baska kaniyochi. Please be seated on my right side, please. Yes. Well, ladies and gentlemen, now it's the time to welcome the bride family. Hoklicha kutmadara hangasar yevkar magokastele. One more time, with the same energy, let's welcome the family members of Reema, please. Come on, everyone. Done. Use the Italian samba, sakra melon. Yes, come on. Magacino Italian samba, use the sakra melon. Come here, Baba, come here. Yes. Come, Baba, come here. Magacino Italian samba, use the hoklicha kutmadara. Yes, stand here. Everyone. Nason mukare yonche hoklecha kutmade. Arre, yode. You say take me home, I said no Perignon. You said no. Yes, mukare ya, sakra mukare ya, andaya. Ya kushike ya. Yes, everybody make ya. Moga chumek tali yon savas diya hoklecha kutmadaran. Come on. Very good. Angatraba. Todi ya kushike ya. Come on, everybody, make some noise. Let's go. Want all of you, come on, clap your hands together. Talion Savazi and Sakra Melon. Yes. Okay, thank you so much. Mogachino hanga serube asa hukli chinkut madana. Tene तांचे एंटरटेनमेंटा कांय उणें ना जाल्यार आमच्या एनर्जीक कांय उणें ना 5G स्पीडार आसात ती पण तुमी आमच्या णवऱ्या गेल्या कुटुंबादारांनी समेस्त वळ्यांक एक गट्ट हाय म्हणचे कम ऑन से हाय आले कितले व्हडलो आवाज नंतर समेत आयकता ते इतलो व्हडलो आवाज कितें जावन दी तुमकां मोगासो येवकार म्हज्या लेफ्ट सायडीन तुमचो बसका काणयोची प्लीज बी सिटेड ऑन माय लेफ्ट सायड वॉर्म वेलकम टू ईच एंड एवरीवन तर मोगाचे आतां वेळ आयला आयच्या णवऱ्याक आनी हकलेक सांगात दिवच्या दोग जण देडे आणि सोबीत दोग जण देडयो थंयसर फुडें येतली तर मोगाचनो तांच्या एनर्जीक आमी मॅच जावन तांकां ताळयोंचो आवाज दिवंक आसतले लेट्स पुट हँड्स टुगेदर अँड वेलकम द बेस्ट मॅन अँड द ब्राइड्समेड्स प्लीज मोगाचनो ताळयोंचो आवाज येऊ दे सगळा मेळोन वो वो गो कम ऑन I want all of you come on clap your hands and make some noise. Everybody go. Eu de Italian Savaz, yeah, Mukaraya. Yes. Yeah, Yakoshinea. Yes, dedio ya side dedio yeta na tum chot flower girls angi khange apnya lagi khange ya even the page boys you can stand with the best man over there Yakushine baba letan Yakushine yes ha thank you so much padya dedankani didiyinki gattu don thali yon आवाज येउंदी हंगसर गड्द देडे हांव चिंतलें हांव तू या स्टेजीर हाईट दिसता म्हण म्हज्या की हाईट ते दिसतात पळया हे गट्ट दोन ताळी येवन आवाज तांकां दिया आनी म्हाका गोतून हांव होकलेन कशें चूज केला म्हणून चूज करी जे म्हणूच ना पुरा झेरॉक्स कॉपीत वय दोगांक एक गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया मोगाची भयण्यो हांगासर देडयो जावन सोंपते आसात हे गट्ट दोन ताळी येवन आवाज तांकां दिवचे वय तर मोगाची न्हू आतां वेळ आयला आयच्या या संभ्रमाचे नक्तीरा म्हण संगीत अ ब्युटिफुल स्टार्स फॉर टुडेज इवनिंग Those have just began their new story. आणि तुमकां गोता की आज मंगलोरांत आसचे सखड थिएटर क्लोज कई काल्याक हा बुधवार काजार म्हणून की नाही ऍक्च्युअल मूवी आता हांगासर जाता
ओके, द हिरो आणि हिरोईन आतां भितर येतात. तशें आसतना now it's the time, ladies and gentlemen, to welcome the newly married couple, that is Mr. and Mrs. Levitt and Reema, please. Come on. Mogachino tali yon sava somestandi. I want everybody make some noise. Everyone, let's welcome Levitt and Reema, please. Come on. Whoa, come on, let's go. Yes, keep dancing, both of you. Dance karte ya. Whoa, whoa, whoa. Come on. Super, very good. Everyone, come on. Tendrava, illa veldrava. Ille nasa. Keep dancing. Very good. Let's go. Yes, fantastic. Yeah, Mukareya. Yeah. Beautiful. Anga joins here. Come on, best man and the bridesmaid. Ille nasa padya nasa. Keep dancing. Yes, everybody. Hath wairu kol nektali un sawazi hoti. Sakda bada. Yes. Thank you so much. Dev bare karu. Mogachno. दोघांकी एक गडी बोर पळया. तुम्ही खंय दिश्ट घालचे नाका. णवऱ्याक आनी व्हंकलेक एक गडी बोर पळया. आज तांचो संतोष पळयतना आमच्या मतेर बिल जावं दी, टॅक्स जावं दी, या घरा खाली तें जालां हें जालां जावं दी, पेट्याक भायर सोडला म्हणून खंयचें टेन्शन येना. पुरो टेन्शन पयस वता तांकां पळया एक गडी बोर. कितले सोबीत सोबते आसात. हांगासर लेवेत सगळ्यांक एक तुवें वेव करचें. हाय 3 पाटी दितात. मस्त एनर्जी तांच्या लागीं आसा. कम ऑन लेवेत, वेव योर हँड. हेलो. Superb. And the same energy I want for the bride now. But Reema sakdani. Come on, Reema. Hi. Think it hoklik matri lekonda to. Asundi. Zaundi. Mogachino. तर एक क्वेश्चन हांगा सर हांवें रिमा कडेन विचारूंक आसा. आज इतले सोबीत तुमी सोबतात पूण स्पेशल जावन लेवितान खालें म्हणी तुका सांगलें गी. सोबीत दिसता म्हणलें. ये बा तें बारी सिंपल जालें. सोबीत दिसता पळय डिक्शनरींत वन ऑफ द वेरी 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 कॉमन वन. खालें अशें प्रेज करन कांय सांगो ना. देवा म्हज्या. ओके जाऊ दे. तर आतां लिवित ताच्या दोळ्याक दोळे पळोवन खालीं 2 उतरां तुवें सांगाचें. जायत गे. कम ऑन. You look so gorgeous, beautiful, my love. हांवें ताका दोळ्याक दोळे पळोवन खाली सांग मात्र म्हणलें. तो प्रो लेवलार आसा. जाऊ दे. एक घट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया मोगाचनो. तांच्या कुटुंबाच्या वडिलांक हांगासर फुडें आपोवंक आशेता लिविताच्यो मोगाचे आवय बापाय हांगासर आसात. मानेस लुईस डिसोजा आनी मानेस तीन ज्योती डिसोजा दायकन फुडें येवचें. तशेंच मोगाचो बाव लिओन जॉन्सन डिसोजा मुखार या. आपल्या तेगी तांकां घट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर द लवली फॅमिली मेट्स. लागीं येवन रावचें तुमी न्हवऱ्याच्या लागीं. तशेंच रिमाची मोगाची वडिलां हांगासर आसात. मोगाचो बापोय मानेस क्लिफर्ड कार्डोजा आनी मोगाची आवय मानेस तीन रिना नोरोन्ना दायकन तुमी मुखार येवचें. आनी मोगाचे सोबीत 2 प्रिन्सेस आसात. ऑलरेडी देडयो जावन हांगासर सोबते आसात. क्लिटा मर्सी कार्डोजा आनी वेनेसा क्रिस्टल कार्डोजा. तांकां एक घट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया. आनी तशेंच मोगाचे ह्या संदर्भार मोगाचो येवकार मागता. हांगासर होकलेचे मोगाचे अंकल आनी आंटी आसात. मिस्टर वलेरियन आनी मिसेस वेरोनिका कार्डोजा खंय आसात. Yeah, they can do me मुखार येवचें. घट्ट 2 ताळी येवन आवाज तांकां दिया मोगाचनो. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर देम एज वेल. प्लीज जॉइन. तुमी हांगासर येवन तांचे तुमी जॉइन जावचें. येस. तर मोगाचनो मोगाची वडिलां कुटुंबाची लागशिल्लीं आमा सुमेस तांच्या मुखार आसात. पण कुटुंबादारांक एक घट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर फॉर द लवली फॅमिली मेट्स. येस. तर आतां तुमच्या काजाराचो अपूर्बायचो केक हांगा तयार दवरला. दोगी मुखार या आपल्या. आतां फर्स्ट आज तावन तांचे नवे रेस्पॉन्सिबिलिटी सुरू जाता न्ही. इनीड दुबो काकलां पुरा रेस्पॉन्सिबिलिटी सुरू आपण. ओके. कित्याक म्हळ्यार लिविताचे मस्त जाण आमचे तुळू फ्रेंड्स आसात. फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी काले म्हळ्यार किचनाचें काम न्ही. तशें आसतना कोणेंय एका जाणवायच्या मनशान म्हळां द व्हेरी व्हेरी नॉलेजेबल पर्सन हॅज टोल्ड दॅट द पर्सन इज गोइंग टू ग्रॅब द नायफ ऑन द वेडिंग डे. द किचन रेस्पॉन्सिबिलिटी हियर आफ्टर फॉर दॅट पर्सन ओनली. ओके. कोण काजारा दीस सुरी पयल्ले हातान घाण घेता ताच्या उपरांत किचनात ड्युटी तांकां कय. आतां दोगांत कोण पयल्ले घाण घेतात.
ऑलरेडी हांव करते आसा आनी काय लागत आणि काय करचे नाही गे वय जाऊ दे तर दोघांनी हाताक हात मेळया Yes, ladies and gentlemen, now it's a moment to cut the cake and celebrate with them. एक गट्ट दोन ताळीयों आवाज देऊन छे. In 3, 2, 1, here we go. Congratulations! I want all of you clap your hands together. Come on. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. That's fantastic. Come on, everybody. Congratulations and jubilation. पहिले एकमेका वाटून घ्या. Share each other to first. know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and content? Now share with your parents. I used to think that happiness hadn't been invented. But Madara that तुम्ही was वाटून घ्या. in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Come on, audience. Let's put our hands together. एक ताळी येऊन आवाज सगळा मिळून द्या. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that Come on, you everyone. thought you Let's put our were hands above together. me. That I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Yes, even with the best man. Yes. तुमका लास्ट कालाक दौरला म्हळ्यार तुमका बेस्ट मागी राखे जायत गे हां बाय वेल कंग्रॅच्युलेशन्स वन मोर टाइम लिविट एंड रीमा तुमका रास रास उल्हास पाठयता कुटुंबादारांनी तुमची बसका काणयोची प्लीज बी सिटेड देखन तुमची बसका काणया लिओन हांगाच रावचे उरली बसा. And along with Leon, I request Mr. Avinash Mascarenas, देखन मुखार येवचे. अविनाश आसात गी हांगासर एक गडीभर मुखार या. हांगासर लिओन आणि अविनाश शॅम्पेन पॉप करतले. तशें आसतना उरली तुमी सगळ्यांनी वेदी वयर वेचे. प्लीज गो टू द मेन स्टेज. फ्लावर गर्ल्स पेज बॉयज पुरा तुमच्या बसका काणग्या वसा. तुमची बसका काणग्या भुरगीं पुरा बसा. तुम्ही मेन वेदी वयर वेचे. शॅम्पेनाचे बॉटल काणयोनी वयर येवचे जायत गे. Yes, please go to the main dais over there. मोगाचून एक गट्ट दोन ताळी येऊन आवाज हांगासर आमी दिया. थंयसर लिओन आनी तशेंच अविनाश हांकां दोगांयकी शॅम्पेन पॉप करतली. एकलो त्या सायडीक एकलो ह्या सायडीक वसा वयर वसा. Yes. Can we have some noise towards to this two gentlemen over there to pop the champagne bottle now? एक गट्ट दोन ताळी येऊन आवाज दिया. आनी मोगाचून सुमेस्ता मेळोन. Why? Yes. Okay, इल्ले मोदया. Yes, even Avinash also, please. Can we have some noise, ladies and gentlemen, to pop the champagne now? Here we go. Come on, make some noise. Everyone, go. Here we go. Yes, that's fantastic. Can we have the glasses, please? Yes, lovely. Thank you so much to Leon. Thank you so much to Mr. Avinash. आणि मोगाचनो यस केकी सो आणि वाईन असो स्वाद तुमचे लागी पावोवच्याक आयते आसा. आमचेच केटरर्स रुचिकांत, प्रोफेशनांत आणि सर्विसांत. One of the best and the professionals, that is professional caterers, please. Over to professional catering over there. Oh no, see you walking around like it's a funeral. Not so serious, girl, why those feet cold? We just getting started, don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, to waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me.
You're a real life fantasy, you're a real life fantasy. But you're moving so carefully, let's start living dangerously. Talk to me, baby. I'm going up on this sweet, sweet baby. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Walk for me, baby. I'll be pretty, you'll be Naomi. Whoa. Let's lose our minds and go fucking crazy. Ay, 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 ay. Keep on hoping we'll be cake by the ocean. Goddamn. See you licking frosting from your own hands. Want another taste? I'm begging, yes, man. I'm tired of all this candy on the. Well, ladies and gentlemen, one more time I extend a warm welcome to each and everyone. या अपूर्बायच्या लग्न संभ्रमाक तुमका सुमेस्तांग मोगासो येवकार मागता. मुल ಸೇರ್ದಿನಂಚಿಂದ ಮಾತಾ ಬಿನೆರೆಗ್ಲ ಬರಿ ಉಡಲ ದಿಂಜಿದ स्पोरला घंटा ते येऊन लेसग मोकिडे दखनोंदुल्ले तर मग अचनो आज लिवित आणि रीमा त्यांच्या लग्न जीविताची नवी सुरुवात त्यांनी प्रारंभ केल्या. द न्यू स्टोरी विच इज जस्ट बिगॅन नाही आणि एक अपूर्बायेचे जोडे चिंध्या लिवित आणि रीमा तुम्ही दोघांय 50th वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात म्हणून चिंता 50 वर्षा तुम्ही आता मुखार वसाचे जायत गे आणि तशेंच मोगाचनो एक जोडे आसले तांचे 50th एनिवर्सरी सेलिब्रेट करनाली आणि तांचे जुबलेवा दिस तुमकां गोत्ता सोंग पुरो जेवण जाताना होकाल नवरो होकलेक इडली खावंक आसा न्ही आता आसा गी हा आसा गी ना इडली खावंक ना गे आता होकाल आनी नवरे एकामेका इडली तुमी काजार जाताना आल्ले गे आल्ले न्ही आता शेयोगी ना इडली आता थोड्या कडेन आसा ओके जाऊ दे तशें आसतना 50 वर्सां संपयल्ले जोडे एकामेका इडली खावून आल्ली गे आणि होकाल नवऱ्याक या नमण्यार इडली खावयतली की तोंडाक चेपतली आणि फास्ट फास्ट खावयतली गे आणि पळयल्लो लोक पुरा इतलो विस्मित जालो आणि तांणी विचारले कितें जावंक पुरो आमच्या दोगां मदें मोग 50 वर्सां जाल्यार मोग पळया म्हणून तशें आसून एकल्यान वचून विचारलें गे कालें तुमचें सिक्रेट या मोगा मदें कालें सिक्रेट म्हण देखून होकाल म्हणाली गे मोग सिक्रेट पुरा मात्ती म्हज्या दांताचो सेट ताणें घाला विगी विगी केल्यार म्हाका एका येता म्हणाली गे तरी तंतू जाल्यार तांचो मोग अनकंडिशनल जावन आसलो आनी दोडतो जावन आसलो. आज तुमची मोगाची काणी सुरवात जाल्या तशें आसतना तांकां या मोगाच्या काणये विशान आनी मुखासरच्या जिणये विशान 2 इशारे दिवंक आनी तांकां भलायकी मागच्याक तांणी एक जस्त व्यक्तीक नमयारला. दे हॅव चूजन अ लवली पर्सनॅलिटी टू रेज द टोस्ट. तर मोगाची न्हू बुवा पुरबायची वळख हांगासर आसा वर्किंग एज अ टीचर in St. Jerusa School and qualified with D.Ed, B.Ed and Masters in Economics. Barenkan sing karta, barenkan nasta, reading books and cooking. Work experience of 10 years and married life experience of 12 years. I think she's the perfect person to raise the toast. Ladies and gentlemen, let's put our hands together and welcome the toast mistress. That is Mrs. Jonita Priya Waspli. Warm welcome to Mrs. Jonita. एक गट्टू दोन थाळी येऊन सावाजियां सुमेश तांबडा. काजार म्हणल्यार 2 कुडींनी रास करचो एकच मोग अशें म्हणटा एक इंग्लीश बरयणार. एकठांय जाल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरी सांज मागता. गुड इवनिंग एवरीवन. सगळीं आमी आज संतोष पावल्या कित्याक म्हणल्यार लिविट आनी रिमा हांणी लग्नाच्या सक्रामेंताद्वारे संगत पोवन आपणायला आनी ह्या शुभ संदर्भार तुमच्या सर्वांच्या नांवी लिविट आनी रिमा तुमकां रास रास उल्हास पाठयता आनी काजार म्हणल्यार हे लांब पयनाक बरें मागता. आज सगळ्यांच्या तोंडान अशें आयकूंक मेळटा लिविट बरो भुरगो आनी रिमाय बरें भुरगें. हाका कारण आमची ती होडिलां कित्याक ती बरी मनशां आनी तांचें कुटुंबय बरें आसता. आज ह्या दोनी कुटुंबाचे उल्लेख उलोवंक भोव अर्थभरीत जावन आसा. पयल्यान पयलें दोनी कुटुंबाची वळख करूंक आशेता.
होली क्रॉस इगर्जेक समर्पण दिल्ल्या ताकोडे वस्तीक नसच्या श्रीमान क्लिफर्ड कार्डोजा आनी श्रीमती रीना कार्डोजा हांचे देवभिरांतीचे कुटुंब जावन आसा. मानेस्त क्लिफर्ड सादो बळो कृशेकार जावन आसा आनी मानेस्तीन रीनाबाई घर सांबाळणार. आनी ह्या कुटुंबाक देवान तेगा भुरग्यांचे देणे फावो केला. अशें व्हंकलेचो बाप्पू जावन आसा वालेरियन आनी मावशी वेरोनिका हांणी ह्या भुरग्याचो मोग केला आनी तांचें पोशण केलां. पयले जावन आसा आयचे व्हंकल रीमा क्लारा कार्डोजा. तिणें आपलें नर्सिंग फादर मुल्लर्स कॉलेजीन संपोवन प्रस्तुत ती युकेन रजिस्टर्ड नर्स जावन आपलो वावर करते आसा. व्हंकले विशयान सांगचें तर ही चुरूक मोवाळ आनी मैपासी जावन आसा. तिका मुवीज पळोवचें म्हणल्यार भोव खोशी. आनी दुसरें जावन आसा क्लिटर मर्सी कार्डोजा. ताणें ACCA एग्जाम क्लियर केले आसता आतां कामाच्या सोदनेर आसा. आनी तिसरें जावन आसा वेनेसा क्रिस्टल कार्डोजा. ते आपले PUC शिकप आल्वास कॉलेजीन शिकते आसा. ही जावन आसा व्हंकलेच्या कुटुंबाची मोठवी वळख. आनी न्हवऱ्याच्या कुटुंबा विशीं सांगचें तर न्हवऱ्याक हांव 12 वर्सां वळखतां. लिविटाचो डॅडी मानेस्त लुईस डिसोजा आनी मम्मी मानेस्तीन ज्योती डिसोजा. होली रिडीमर समर्पिल्ले फिर्गस देरेपैल हांगासर तांची वस्ती. मानेस्त लुईस 12 वर्सां गल्फान वावरलो आसता आतां आपल्या धाकट्या पुता सांगी कॅटरिंग सांबाळटा. आनी ज्योतिबाई हाऊसवाईफ जावन आसा. ह्या कुटुंबाक देवान दोगा भुरग्यांचे देणे फावो केला. पयलो जावन आसा आयचो केंद्रीय बिंदू आयच्या कार्याचो रुवारी आयचो कुंवर लिविट डिसोजा. बारी लांब ताका पळयतना तोळट्या माडाक पळयल्या बरी जाता तितलो लांब आसा तो. तो आपलें शिकप शिकून आतां युकेन मरेल्ला क्रुसन मेन चेफ्सान वावर करन आसा. हो पळोवंक सुर्यारुपाचो सोमेस्तांव भोव मोगाचो आनी तांच्या गरजेंक पावचो. बेस्ट कुक तो. 12 फावटी ताणें रांदलें हांवें केल्लेंय आसा. खंयच्याय वेळार ताका कॉल करून खंयचीय रेसिपी विचारल्यार तटपट करून भोव खुशेन तो सांगता. रीमा तुजें नशीब जेवण तयार करची खंयचीय तुका कंत आसची ना. आनी दुसरो जावन आसा न्हवऱ्याचो भाव लिओन जॉन्सन डिसोजा. तोय हांव कांय दाटूच्याकी उणें ना म्हणल्या बरी ताणें ताजें दाटूकूच फॉलोअप केला. तोय एक बरो कुक जावन आसा. क्वॉन्टिटी आनी क्वॉलिटीक बेस्ड नवार्थीक प्रोफेशनल कॅटरर्स हाचो तो ओनर जावन आसा. तोय लोकां मोगाळ जावन आसा आनी आयच्या कार्याचें जेवण तांचेंच आसतलें. ही जावन आसा न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची मोठवी वळख. आमी पळयता लिविट आनी रिमाची कुडीची वाडावळ जाल्या. मोतेची वाडावळ जाल्या. शिकप आसा. 4 जाणां वटूक बसून गोत आसा जाल्यारय आज तांणी प्रारंभ केल्लें तांचें जिवीत नवेंच जावन आसा. म्हज्या काजारी जिविताच्या अनुभवान अशें सांगूंक आशेता. लिविट आनी रिमा तुमी पळया एका हाताची 5 बोटां एकच लेक नात. जर तर ती बोटां तुमी दोडली तर एकच लेक जातात. तशेंच तुमी दोगांय जाणां एकाच चिंतपाची मनशां न्ही बगार वेगवेगळ्या चिंतपाची मनशां जावन आसात. देखून तुमच्या जिवितान खंयच्याय एका सन्निवेशान लागून राग आयलो म्हूण चिंतया ह्या कसलोय विशय जावंक पुरो. ते दाळा बोटां दोडल्या बरी एकल्यान थंड जाल्यार थंयसर राग वचून परत संतोश स्थापन जाता. हे तुमी मतीन दवरूंक जाय. Accept life as comes. You will find happiness in celebrating togetherness at every moment. म्हणजे जिवितान दीस कशे येतात तशें स्वीकार करा. जिने कश्ट जावनंत उराना या सूख जावनंत उराना. त्या देखून कश्ट येतना कंगल जायनाकात आनी सूख आसतना वाऱ्यार उबा नाकात. तशेंच मागणेय भोव गरजेचें जावन आसा. एक सांगणी आसा जे कुटुंब सांगाता मागता ते कुटुंब सांगाता बळटा. मोरी माय तुमच्या कुटुंबाची राणी जायजे. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या कुटुंबाचो राय जायजे.
देवाक तुमच्या कुटुंबान पयलो जागो दिया. देवाचो आदर मागा आनी देवाचें उतर सदांच वाचा आनी त्या उतरा प्रमाणे जियेया. ह्या उतरा बराबर जमलेल्या सर्वांच्या नांवी हांव तुमकां भलायकी भरीत, संतोष भरीत, सुख समृद्धीचे आनी विशेष करून भुरग्या बाळांनी भरलेले काजारी जिवीत जावन दी म्हूण मागून ही म्हजी थोडी उतरां संपयता. विश यू जॉय, लव and happiness on your wedding day and as you begin your new life together. देव बरें करूं one and all. देव बरें करूं. मिसेस जॉनिटा हांगासर एक घट्ट दोन ताळयो आवाज तिकाय दिवचे. दोनी कुटुंबाक वळख करून दिवन जुस्त उतरांनी भलायकी मागिल्ल्याक. We have a picture with the bride and groom, please. देडो आनी दिदी तुम्ही एक उबे रावचे. And let's go with the picture with the toast mistress for today's evening. एक घट्ट दोन ताळयो आवाज मोगाचे नो तुमचे हात खाली आसात जाल्यार एक दिया. थंयसर भलायकी मेस्त्रीनीक भोव आपुरबायाच्या रितीन जुस्त उतरांनी भलायकी मागिल्ल्याक. Thank you so much for raising the toast in a beautiful way. Thank you. Thank you. देव बरें करूं. Thank you. Please be seated. Yes. मोगाचे नो आज लिवित आणि रीमा त्यांच्या लग्न संभ्रमाच्या या तयाराच्या वेळार जायते शॉपिंग केलां तांणी. वय की न्ही? वय. आनी केल्या वेळार गव्हर्मेंटाक एक बांदूंक आसा काले GST. वय. पूण आज तांचें नवें GST तांणी बांदूंक आसा. तें कितें म्हूण सांगल्यार गॉड्स लव, सॉरी अँड थँक्स. हे 3 GST जावन आसतले. आनी आतां तांच्या लग्न जिविताची थोडी बोगणां आमचे सोबत दवरूंक ती फुडें येतली. They're going to give a gratitude words now. Requesting Levitt and Reema kindly proceed for your words of reply now. देखून तुम्ही फुडें सरचे तुमची बोगणां आमा सोमेस्तांच्या मुखार दवरच्या. घट्ट दोन ताळयो आवाज तांकां दोगांक दिया मोगाचेनो. Let's put our hands together for the bride and the groom reply now. देव बरी सांज समेस्तांक. रिमा आनी म्हज्या लग्नाच्या दिसा तुमच्या सोमेस्तांचो उपकार बावडोवंक आमी भोव चड संतोश पावता. आमच्या दोगांक सांगात आडिल्ल्या सर्वेस्पर देवाचो आमी काळजांत उपकार बावडता. आज आमचे मीस बेडिल्ल्या फादर सिरील मिनेझस, रेस्पेर केल्ल्या फादर अरुण मिनेझस आनी शर्मो दिल्ल्या फादर अनिल डिसिल्वा, फादर जेम्स आनी सर्व एजागोचो आमी उपकार बावडता. आमच्या कुटुंबान सरिल्ल्या संद्यांक हांव ससनाचो विशय मागता. आमकां जल्म दिवन मोगान वाडयल्ल्या आमच्या डॅडा मम्मीक उपकार आमी कसो बावडचो. थँक्यू मॉम अँड डॅड. म्हजो भाव लिओन आनी रिमाचो भयणी क्लिटा आनी वेनिसा आनी आमकां हर एक मेटांनी आज पर्यंत आमच्या सांगाता आसोन आमकां व्हरतो सपोर्ट केल्ल्या. थँक्यू लिओन, क्लिटा आनी वेनिसा. आमच्याच मोगाच्या पोदोर मोदोरनीचो, अंकल आंटीचो, बाप्पू मामाचो, आकई माम आनी मामीचो आनी काजिन्साचो मुस्त मोग दिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक काळजां जावन देव बरें करूंक म्हणटा. आमच्या सकट फ्रेंड्स आनी उपकार केल्ल्या तुमकां थँक एंड ऑल माय फ्रेंड्स. भोव आपुरबायेन आमकां बरें मागिल्ल्या जोनिटा वॉस काळजां जावन देव बरें करूंक म्हणटा. आज सोबीत रितीन कार्य चलोवन व्हेल्ल्या MC विजय डिक्सन तुका आमी देव बरें करूंक म्हणटा. हे कार्य यशस्वी करूंक कारण जाल्ल्या एक्झॉटिक इव्हेंट्स डॅफनल आनी जेरल्ड, प्रोफेशनल कॅटरिंग लिओन, म्युझिक DJ सँडी, लायट्स अँड सावंड्स MK प्रो सावंड्स कीर्तन आनी फोटोग्राफी केल्ल्या रोलिंग शटर फिल्म्स तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. आखरेक तरी पयले तुमकां सोमेस्तांक आमच्या कुटुंबादारांक, इश्टांक, वड्यागारांक आनी मोगांच्यांक आनी हांगा आजार जाल्ल्या परगांवांत आशिल्ल्या आमकां बरें मागिल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक एकच उतरान देव बरें करूंक. परोक्ष आनी प्रत्यक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सोमेस्तांक देव बरें करूंक. And to you, my beloved wife and life partner Reema, I thank you for being the part of my life and promise you I will be you with forever. Thank you. ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿರುವ ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ಪ್ರೀತಿಯ ಆತ್ಮೀಯ ಗೆಳೆಯರು ಮತ್ತು ನನ್ನ ನೇಬರ್ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಊರಿನ ಜನರಿಗೆ ನಾನು ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹೇಳುತ್ತೇನೆ.
Good evening, everyone. हांगासर जमल्यांक तुमकां सर्वांक वेलकम म्हणटा. आज आमच्या कुशेंत तुमी सगळा आयल्यात. मस्त देव बरें करूं. हांव पयल्यान पयले धन्य देवाक अर्घ दितां आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर. हांव आज स्पेशली उडास करता आमच्या आबा मायचो देवा दिन जाल्ल्या आनी सर्व कुटुंबादारांचो तांकां सस्नोचो विशय मागता. I would really thank my dad and mom, my bapu and auntie, my sisters, 2 sisters, for bringing me up, and whatever I'm here today is all because of them. And also I would thank Badu's, LIVITT's dad and mom for accepting me in their family. And special thanks to Leon, who is organizing all this catering. Thank you very much. Hopefully the food is nice and everyone would enjoy it. And thank you for all my brothers, cousin sisters, and whoever come from London, Thelma auntie and Kaji uncle and their siblings, and all my relatives have come far just for my marriage. Love you all, and thanks for being the part of my marriage. And also I would thank the photographers for being patient for all the poses. Thank you everyone. Thanks one and all. Enjoy the evening. Thank you so much. देव बरें करूं. पळया मोगाचें एक गट्ट 2 थाळयो आवाज आमी समेस्तान दी हांगी वन मोर टायम. पण देडे आनी देडयो तुमी एक घडी भर उबे रावा. मोगाचें तुमच्या हातांत वायन असो ग्लास आसा म्हूण हांव चिंता. I want everybody one more time raise your glasses together. सगळ्यांनी मेळून एक घडी भर वायन असो ग्लास वयर उबारचें. And let us wish for the health, wealth and the prosperous life of LIVITT and REEMA, and together say cheers to the lovely couple. Thank you. Over to professional caterers, please. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along. Yes. बरं मग आज हांगासर होकलेक आनी णवराक संगात दिवच्या देडो आनी देडयेची मोठवी वळख करून दिवंक हांव शेतां. हांगासर देडो जावन सोंपते आसा 2 जण. One is Mr. Denzel D'Souza. Yes, Denzel, please introduce yourself. तूं कितें करना आसा आयकलें तुज्या विशयान 1-2 सांगती तुवें सगळ्यांक थेळसूनचें. म्हजें नांव डेंझिल. हांव कुवेट वावट करना आसा एज ए HS इंजिनियर. ओके तितलेंच गे ताणें हय काय अळे लिविट विशयान कांय सांगूं नाय गे. लिविट म्हजो काजीन जावन आसा. म्हजो डॅडीच्या भावाचो पूत. ओके फायन. आनी हांगासर आसा रॉयस्टन डिसोजा. हांव रॉयस्टन डिसोजा, लिविटाचो बेस्ट फ्रेंड. हांव दुबयंत नेस्ले टेक्निकल इंजिनियर जावन काम करना. सुपर्ब. दोगांयक एक गट्ट 2 थाळयो आवाज दिया. वय तशेंच हांगासर अपुर्बायचे देडयो आसात. तांच्या विशयान इल्ले मोठव्यान वळख तुमकां इल्लो मेळ्ळा पूण ती कितें म्हणटात पळया. येस, फर्स्ट दॅट इज क्लिटा मर्सी कार्डोजा. हेलो एवरीवन, म्हजें नांव क्लिटा मर्सी कार्डोजा. हांव ACC एफिलिएट. हांव ग्रँडवर्थ कन्सल्टन्सींत इंटर्नशीप करना आसली. हांव रिमा बायचे सिस्टर. Reema Bai's sister. Okay, very good. And here we have Vanessa Crystal Cardoza. म्हजें नांव वेनिसा क्रिस्टल कार्डोजा. हांव फर्स्ट पियून शिकोवन आसा. हांव रिमा बायचे भयण. थोडे कोंकणी तुमकां इल्ले सोमा येता. हां, खोशी जाता. जावं दी. एक गट्ट 2 ताळयोंचो आवाज तांकां आमी दिया. देव बरें करूं. Yes, we have the caterers to remove the glasses from their hand. Thank you so much. आनी क्विकली जावन हांगासर एक आमी तांकां मिड टर्म टेस्ट दिता आतां. जायत गे होकल आनी णवराक. इंस्टेड ऑफ शू गेम वी गोना हॅव अ ही एंड शी नाव. देखून थंयसर देडो आनी देडी तुमचे एक चेअर तांकां दिवचे. जायत गे उरलीं तुमी बसा. 1 चेअर इक्वल ऑन द सेंटर ओवर देर. येस, हां हांगा दवरा. येस, रिमा हांगासर तुवें बसचें. येस, 1 more chair for the LIVITT. You can sit here. Yes, बसा. उरलीं तुमी बसा. ओके. हांगासर तुमकां हांव एक प्रॉपर्टी दिता. काण घेया.
This is one for you and one for you, Levitt. Take. Very simple. थोडे क्वेश्चन असतात ताका तुम्ही तुमचे आन्सर दिवचे. इफ इट इज यू रेस्पेक्टेड वर्ड्स विच इज रिटन ऑन दॅट पर्टिक्युलर स्लेट थंयसर बरयला ही आनी शी म्हणून. पण ह्या मुखार तुम्ही दाखयतना सगळ्यांक दिसचे बरी तुम्ही मुखार शो करचे जायत गे. ओके तुम्ही कितें करूंक म्हळ्यार दोनी हातांनी तांकां ताळयोंचो आवाज दिवंक. आपल्या गट्ट दोन ताळयोंचो आवाज येऊ दी मगोच नो. येस दॅट्स फॅन्टास्टिक. द क्वेश्चन नंबर 1. दोगां पैकी कोणे पयले आय लव यू सो मच म्हणलें? ओके तेने जावन आन्सर आयले एंड ऑफ कोर्स दॅट इज ग्रूम. पण गट्ट दोन ताळयोंचो आवाज लेविताक दिया. ओके क्वेश्चन नंबर 2. दोगां पैकी सकाळींचे व्हॉट्सअपार कोण गुड मॉर्निंग मेसेज पयलें धाडचे? Who sends the good morning message first? येणे लेवित म्हणटा तो खंय तेने रिमा म्हणटा तें धाडटा खंय आसतलें व्हॉट्सअपार अपडेट आयला कोण नाही कथपटी धाडचे. ओके जाऊ दे. क्वेश्चन नंबर 3. दोगां पैकी हू इज द बेस्ट सिंगर? कोण बरें सिंग करता? ओके वाव दॅट्स ब्राईड. कम ऑन एक ताळयोंचो आवाज दिया. नेक्स्ट हांवें कुकिंगाचे विचारचे म्हणून बट एनीवे खंयचेय क्वेश्चन जाल्यार ते येता नो राखत जायत गे. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. दोगां पैकी कोण मस्त रोमॅन्टिक? मस्त रोमॅन्टिक. वाव दोगी रोमॅन्टिक आसात. सुपर. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. दोगां पैकी हनीमून स्पॉट कोणे डिसाइड केला? कोणाय ना? कॉर्डेल तावनांगा तोन काही वशेत हाफ 50-50 आसा. जाऊ दे एक ताळयोंचो आवाज दिया तांकां. कम ऑन. ओके दोगां पैकी कोणे सड्ड पोट्टू जोक्स सांगचे? लाटपोट जोक्स. ओके येस. नेक्स्ट क्वेश्चन. दोगां पैकी कोणाक विग्गी राग येता? हू गेट्स एंग्री सो फास्ट? दाखयचे म्हणटा गे. ओके आता हे मोस्ट इम्पॉर्टंट. ओके होकलेक राग विग्गी येता पूण कोणे पयले आय एम सॉरी म्हणचे? ओके फायन. नेक्स्ट क्वेश्चन. आज राती जायत गे स्पेशली आज राती दोगां पैकी कोणे वचून वोगेत सायडींत न्हिदचे? 50-50 गे. ओके अँड द लास्ट क्वेश्चन. फाल्यां सकाळी स्पेशली फाल्यां सकाळी कोण एक बेड कॉफी करूंक रेडी आसात? रिमान पहिल्यांदा कर फाल्यां उठून कॉफी म्हणून. ओके एनीवे थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. देव बरें करूं. एक गट्ट दोन ताळयोंचो आवाज दिया मगच नो हांगासर. आनी एक क्वेश्चन आसा दोगी हांगात रावा. कित्याक म्हळ्यार आमचो नवरो शेफ ने देखून हांव ताचे कडेन क्वेश्चन विचारता. एक 2 मिनटां एक्स्ट्रा काडयात. ओके व्हेरी सिंपल क्वेश्चन लेवित तुका. हांव तुका थोडे हांगासर फुडाची नांवां सांगता. ते दोनी फॅमिलीक तूं कोणाक कंपेर करताय म्हणून सांगाचे जायत गे. ओके कोणाय की इन्क्लुडिंग ब्राइड्समेड होकाल नवरो देडे कोणाय की. ओके एक एक पर्सन कोणाक हे सूट जाता म्हणून. ओके फर्स्ट वन रसगुल्ला. म्हजो भाव लिओन. ओके सो एनीवे तो शेफ जाल्ल्यान काल्यान बरो आन्सर येता पळय. ओके बटर चिकन. बटर चिकन वेनिसा. काल्याक ते चिकना बरी लोव येता आसता. ओके करता को करता. को करता. ओके नेक्स्ट बर्गर. बर्गर हो डेंझेल. केदाळा पळय रे कुवेट असताना कॉल करताना बर्गर तेन्ना गावचे जालें. ओके फायन. नेक्स्ट वन तारल्यांची कडी. म्हजी मम्मी. ओके लोणचे. आंटी. काल्याक? माझी मम्मी. रिमाची मम्मी. काल्याक? ती आंबोटानी तीक. आंबोटानी तीक. ओके नेक्स्ट बाजी. बाजी अंकल. काल्याक? बाजी छाप्पे. ओके नेक्स्ट एक गुलाब जामुन. म्हजो डॅडी. काल्याक? गाल अशा आसा व्हडले आसा. ओके लास्ट 2 मोर. तिकी मिरची स्पायसी मिरची म्हळ्यार? म्हजे कुटाम. व्हेरी गुड. ओके आता लास्ट होकलेक एक तूं कंपेर करता जाल्यार खंयच्या डिशाक कंपेर करताय? कम ऑन तुज्या होकलेक. अळे सोमाची फाल्यां तुवें खावंक आसा. उरल्यांचे पुरो डायरेक्ट म्हणलो म्हजो मम्मी म्हजो फॅमिली ते होकलेक पळय सोमाची त्या रेडी. दूध पेडा.
दूध पेडा बट एनिवे एक गट्ट दोन ताळी घेऊन आवाज द्या ओके होकल बाई काल कंपेअर करताय नोराक गुलाबजामुन गुलाबजाम बट दॅट्स लवली मग अजून एक गट्ट दोन ताळी घेऊन आवाज द्या देव बरें करू तर आता तांच्या काजाराचो पयलो नाच ती सदर करूंक आसतले देडो आनी देडयो तुमी थंयसर सकले सकल वचून जॉइन जावचे देडे आनी देडयो सकला या ऑल्सो ब्रायड एंड द ग्रूम तुमी हांगासर मोदे येत या मुख्य वेदिकेर हांगासर तुमकां सजयला तयार जावचे आनी मग तुमचे लागीं विनंती करता तुमचे लागीं सगळ्या लागीं मोबायल फोन आसात तातूंत एक फ्लॅश लायटाचें ऑप्शन आसा सगळा ऑन करा पळया आय वॉन्ट एवरी वन टू टर्न ऑन द फ्लॅश लायट्स प्लीज कम ऑन सगळ्यांनी वय हे फुल्ल ग्राउंड फ्लॅश लायट दिसले जाल्यार भारीच सुबीत दिसता कम ऑन आय वॉन्ट एवरी वन टू टर्न ऑन द फ्लॅश लायट अँड रेज युअर फ्लॅश लायट्स प्लीज सगळा एक थंयसर फ्लॅश लायट कितें आसा वयर उखला पळया आय वॉन्ट एवरी वन टू टर्न ऑन द फ्लॅश लायट्स पळया Can we have all the flashlights above, please? Yes, that's fantastic. Play up the wave kara, sakna. Yes. तर मोगाचे नाव थंयसर पळया लिविट आनी रिमा तुमकां सगळ्यांच्या फ्लॅशलायटाची एक विश आसा and now it's a moment to celebrate with them for their first walls. एक आपुरबायचे walls हांगासर ते can we have a shout? Come on, say ho! Yes, here we go for the first walls of the bride and groom now. तुम्ही बरें करून wave करचे. Here we go. Music, please. Let's go. La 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 la. Beautiful. Come on, wave your hands, please. Tikuniyo moga moja, pois consogni jitna. Come on, everyone. Casa ikoria, sangata natsutana. Yodi sakna wave karche. Come on. जीवाक मोजा जिविता वाटोलताना दोन काळजा एक कोरिया संगात कोणाच्या हात खाली असतात एक गट्ट दोन थाळी येऊन साबास कम ऑन हातात धरून तुझ्या वाटांक घुसपली संगीताच्या तालार पाला मारली काळजाचो संतोषून बोलो दोगांयनी मोगाच्या धाग्यांनी काळजाय जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळजाय जाली हात तुझो ओड्यार मोजा खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन तुका Come on everyone, make some noise. दोर म्हाका मोगा केदींच सोडनाका खोशी जाता तूं आसतना घेवंक वेगेन Everyone, come on. हाताक धरून तुझ्या बोटांक घुसपली संगीताच्या तालार पावला मारली काळजाचो संतोषून बोलो दोगांयनी मोगाच्या धाग्यांनी काळजाय जाली मोगाच्या धाग्यांनी काळजाय जाली Wow, really amazing. That's fantastic. मोगाचें गट्ट दोन ताळी घेवन सावास तांकां दोगांयकी दिवचें भोव आपुरबायेचें पद आनी ताचे समेत भोव आपुरबायेचें नाच एक गट्ट दोन ताळी घेवन सावास सगळ्यांनी दिवचें कम ऑन
तर मोगचनो तांच्या वट्टू आमी 1000च्या पुरुषांक वसोंक आसा. वी नीड टू गो फॉर द वेडिंग मार्च नाव. देखून सगळ्यांनी उठोन जोड्या जायचे म्हणून ना, एनीवन यू कॅन पेअर अप विथ एनीवन एंड प्लीज काइंडली कम फॉरवर्ड. देडियो तुम्ही मुखार या. Please join. Vicky. Not only for the couples, you can pair up with the brother, sister, friend. Come on. Sakrani uton mukareje. Cousins, friends, family. Requesting everybody to join now. Sakrani yon join zaije. Sakrani yon. Vicky ya. Uta padya. First and foremost, all the family mates. Ani ur limpura yetat mukare ya. Vicky ya. Why? Tancha petlan join. But I live with an Rima ille mukare ya. Yes, perfect. Yeah, join zaya. Sakra join zaya. Yes. Vicky Butoni Mukaraya. I want everybody to join for the wedding march now, ladies and gentlemen. Come on, quickly. Yes. Friends asat, cousins asat, sakrani on joins on. Come on, ille Mukaraya. Okay. Hope everyone are ready over there for the march now. Come on, let's go with DJ Sandy. Music, please. Come on, follow me. Up. Come on, hands up and wave your hands, everyone. Everybody, let's go. Wave your hands and join. Come on. Aram se. Come on, yeah. Everyone, let's go. Both of you together. Come on, wave your hands. Come on, I want everybody. Mix your hands and up and make some noise, everyone. Come on. Everyone, let's go. Very good. Yes, that's fantastic. Yes, now stand face to face. Face to face, hands up and clap. Hath wait and clap there. Come on, everybody. Hands up and clap. Come on, everyone. Hath wait, Sakrani. Keep clapping your hands. Come on. Sakrani, madam, clap the everyone, hands up. Go. Come on. Okay, Ata. Paile no live it Sakrani ek high five deun kasa. Okay, then you will come back. Then Reema will go. Okay, so live it paile Sakrani high five di ani party hai. Come on, give a high five, everyone. Go. Reema rao. Somebody else. Everyone together, give a high five to live it, please. Come on. Naste rava. Keep dancing. Very good. Very good, that's fantastic. Come on. बड़ा हाथ वही में तालियों से आवाज दिया सकड़ा बड़ा Yes, that's fantastic. Come on. Very good. Come on, keep clapping your hands, please. Very good. Come on. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line. Very good. Live it, magin party hai. Run and come back. You know it's serious. We're getting close. Yes, run. Don't need party. Come on. Run. You feel it. Very good. Come on. Believe it. Yes. When you get up, Okay, now Reema, it's your turn to give a high five to everyone. Come on. Yes, Sakra ki. बड़ा हुकले के हाई फाई दिया सकड़ा में डॉग Come on, give a high five to everybody. Yogi. बड़ा हाथ वही रुकल न तालियों से आवाज दिया I want everybody to raise your hands and clap. Come on. Everyone. Come on, let's go. Very good. Yodi, keep dancing, everybody. Okay, Reema, now run back. Run. Party, no. Party. Yes. Come on, run. Everyone, come on, keep dancing. Doshe. Ata, Sakrani, ye ek hath join kara. Join one hand. Ye ek hath, one hand only.
एक हात tunnel please. Enter together. What's up with that? तुम्ही help करा तांकां. Very good. Come on. Yes, form a tunnel. एक हात धरा, एक हात. Come on. Come on everybody, let's go. डान्स करते रहा, हात धरा आणि डान्स करा. हात वैर वैर इल्ले. तशें. Very good, let's go. Angel face, I love your smile, love your ways, I like your style. What can I do to get closer to you? Don't think twice, I'll count to 10. Don't take advice. Come on, keep dancing, everyone. Just come my way, simply kiss me and say. Bitar ya, bigi bigi ya, bigi bigi ya. Yes, mukharaya. Come on. Walk forward. Yeah. Dogi wattu ke ya. Come on. Yeah. Yes. Come on everyone. Let's go. Yeah, maka padaya. Yes. Come on. Look at me and stand. Maka padaya. Yeah, mukharaya. Yes, come forward. Yeah, mukharaya. Yes, LIVITT REEMA, turn that side. Yes. Yeah, joins there. Yeah. Keep dancing, come on. Yeah, Kushineya. Yes, look at the stage and stand. Come on. But yeah, Kushikeya. Come on. Everyone, 3, 2, 1, go. Let's go. Everyone, go. Yeah, mukharaya. Okay, LIVITT REEMA, wait there. Come on, sing. Let's go. Sakrani naso kasa. Yeah. Mukharaya. Hands up and clap, come on. Yes. Everybody. Yeah, mukharaya. Second. 3, 2, 1. Go. Kodi party bosong na mukharaya. Come on, can you sing together and do? Come on. Everyone. Yes, hands up. Okay, thank you. And आता it's called as a line dance, follow dance म्हणतात. इल्लें comfortable जावन रावा. तुम्ही नाचतात म्हणल्यार आमी सेकल्यांनी करंट पुरा पास करून सोडलां पळया ते. इल्लें सेकील पुरा पळया. वयर आसचे दिवे पुरा आज ते सेकला दवरला आमी. तुम्ही नाचतात म्हणून. आता जबरदस्त नाचोंका. जायत गे? ओके? येस. आता थोडी स्टेपां हांव करता. थोडी स्टेपां LIVITT करता. ताका फॉलो करीजे. थोडे पटी REEMA करता. आर यू ऑल रेडी? Come on, DJ Sandy, please play my track. Come on. But I'm busting Come on, make some noise. Hands up. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Do this. Come on, let's go. Everyone, go, move. Yes, come on. Okay, now do Shahrukh move. That's it, come on. And hands up. Yode, very good. Yes. Ata sakad REEMA follow kara. Same game. Come on, REEMA. Go. Very good. And shake your hand. And do this. Okay,
Okay, now do this. Come on. And roll. And move your legs. Come on. Sakil pura padaya. And this side, run. 1, 2, 3, clap. This side, come on. 1, 2, 3, and stop. There. It's the time to disco. Yo, there. It's the time to disco. And move your hands. Come on, wave. It's the time to Okay, now follow limit. Okay. Come on. Yes. Okay, everybody, do this. Come on. And wait. Come on, shake your hands, everyone. Yes. Come on, shake this hand. Okay, आता shoulder दरा एक काम shoulder दरा तुम्ही दरा. Go, move your legs. Yodi. Come on, everyone, go. Okay, now freeze. Freeze! Everybody clap your hands. Come on. 3, 2, 1, go. Move your jump, go. Okay, आता हात वर करा. इल्ला पेन कार्ड आले पेन कार्ड. बड़ा आंटी बड़ा दे. अले. सुपर. आता पेन कार्ड लग गया. 1, 2. एक पेन लग गया. Very good. आता आमचा लिओन फॉलो करा. Come on, Leon, anything, come on. Everyone, go. Come on. 3, 2, 1, go. Yoni, hot weight. Very good, come on. Superb. Come on, everybody, say ho. That's fantastic. आता तुमचं जोड आवडतो रवा. Let's go for the second waltz. That is a partner with the pair over there. तुम्ही सकला वही join जा. Let's go for the second waltz. Music, please. Georgia, wrap me up in all you hurt in my arms, let me hold ya. I'll never let you go again like I did or used to say. I would never fall in love again until I
थँक्यू सो मच. देव बरें करून सुमेस्ताय. गट्ट 2 ताळी येऊन आवाज दिया. थँक्यू. प्लीज बी सीटेड. देखन बसा. होकलांनी नवरो वयरया. 18 वर्सां वयली चलयो. I want at least 12 to 14 members to be here. मुखार येवनचे. All the beautiful girls. Come on. Even boys also you can join, no problem. चेडे मुखार येवीत. कांय प्रॉब्लेम ना. आपल्या तुमकां सगळ्यांक एक बरेंशें एक गिफ्ट आसा म्हजेतून मुखार आयल्यार. Come on. Yes. Yeah, मुखार. I want few more please. 1 2 3 4 5. आपल्या मुखार या. Yes, in case येना जाल्यार लिवित मुखार ये. वय रे. देडे रावियत रवा. चेडे रावियत. Even the boys also can stand. Boys also you can come forward. चेडे तुम्ही मुखार येवीत. या मुखार या. हां मस्त जण नाव आपयता आता येना जाल्यार. हां म्हाका पळोवन रावा पळय हांगासर एका लायनीन रावा. कम ऑन. म्हाका पळया. 1 2 3 4 5 6 7 8. स्टील मोर. हां कोणी आसात बसून आसात रिमा? येस. मेलिटा आलिटा सुनीता पुरा वेगी या. हां डेलिना या. हां डेलिना आज येना जाल्यार फाल्यां ना मागीर. हां आजत वेगी या. वय मुखार पळया म्हाका पळया. अशीन गुवा. येस एका लायनीर रावा. कितले जाण जाले हांगा? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. इल्ले पाटी आसा. हां 11 12 13 बॉयज यू कॅन जॉइन. दोग देडे मात्र की पळया लिवित कोणी एक कितले जाण जाले आमचे सोमे? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 जाय आमकां. 2 4 6 8 10 12. 2 more boys please. 2 4 6 8 10 12 13 आसात. आनी एकलो कोणी और एकलें कोणी मनी. एनीवन वॉन्ट्स टू जॉइन? कम ऑन. होकले सो बुक को टॉस करतले हांव बट इल्लें डिफरंट जायत गे. विगे या कोण मुखार येतात? पळया लिवित कोणाक या पोंगा शेताय. एनीवन यू वॉन्ट्स टू कॉल ऑर रिमा? मर्विन कोण? मर्विन खंय आसा मर्विन? ये मुखार ये. वय ओके. हांगा रावा पळया एका लायनींत रावा सक्कड. वेल लेडीज एंड जेंटलमॅन इट्स व्हेरी सिंपल. हांगासर 2 4 6 8 10 12 14 roses आसात. I'll be holding 14 roses here. हे होकलेच्या हातान दिता. ओके. And she will distribute to each and everyone. सगळ्यांक एक रोजस मेळटा. आणि ते बरें रॅप केला. सिंपल रोजस न्ही. स्वित्झर्लंडान या पुटी उबेल्लो रोजस हाडलात. आणि 14 रोजसांत एक रोज मात्र डिफरंट कलर आसा. ओके. सो 13 in one color and 1 in different color. ओके. कोणाक डिफरंट जावन एक कलराचे रोज मेळटा that person wins the bouquet of the bride. ओके. समजलें न्ही? येस. सो कलबाई सकला येचें आनी सगळ्यांक तूं एक थंयसर रोजेस दिते येवचे. तूं बस ಒಟ್ಟುಗ್ बसा. ಒಟ್ಟುಗ್ मेळोन दिया. येस. कम ऑन कीप डान्सिंग. येस. हां आता उक्ते कर नाका. डोंट गो टू ओपन इट. उक्ते कर नाका. जायत गे. आई टेल यू. कीप डान्सिंग. कम ऑन दैट्स गुड. कीप डान्सिंग विथ द रोजेस. कम ऑन. येस. वेरी गुड. Superb. Yes. Very good. Perfect. Yes. Hokalani no ragaya. Moderava. Stand right on the center. Okay. Lift your rose wrappers over there. Pade anke gatte 2 thali on savaziya. Ata slowly when I give the count from 3 to 1 you need to open the wrappers. Okay. Let's go. Please. Unwrap it. Come on. 5 4 3 2 1 go. Ani wairu kola roses. Raise your hands up with the rose. Okay, red. Come on. Keep dancing. Come on. Ukte kara. Urli ukte karo de. Come on. Everybody, open the rose wrappers over there and lift it up. एक लाख बंगाराचे फुल आसात विकी काडा. Come on. Everyone, let's go. Okay, raise it up. Wait, खोला. अनेक लाख रोज और दो खट्टू गेले. Done. चलेंगे. वैरू खोला पड़ेगा. Okay, done. So, कोणाक white rose मिळना? Yes. What's your good name? नाव किता है? Joylin. Yes. Hokle so book hoke ya. Anga sarasa. Yes. So this lovely bouquet
It's for Joylyn, please. Come on, congratulations. And urli tumcha hatan dasche rose and sakda melon theinsar hoklik diya. Come on. Give it to the bride, please. Come on, everyone, together. What took melon? Zairgi? Okay. LIVITT mukar pade. Yes, I want everybody to come closer and hand over those red roses to the bride, please. Yes. Fantastic. Thank you so much. देव बरे करो. पढ़े थे एक दिया. पढ़े. देखून मुंचे. अरे देखून मुंचे अरे. चेडे अंक कंचे संभाळून समाल गोत्तु ना. अरे कया अंतु रोज. जाऊ दे देव बरे करो. Thank you so much. Please be seated. Congratulations, Joylyn. होकलनी नवरो वैरया. देव बरे करो. मगशनो फुटे हंगसर आमी होकलेक सडाक उठयतल्याव. वैरया तुम्ही सकडा वैरया. मगशनो हंगसर फुटे होकलेक हात दिवन उठोवच्याक मुखार आपयता. लविटा डिसूजा, जॉसलिन आणि जॉयलिन. तुम्ही ते गायनी मुखार येवचे आणि होकलेक हात दिवन सडाक उठोवचे. दोनी कुटुंबाची स्त्रियो तयार जाया. Both the family, the beautiful women, please get ready. होकलेक हात दिवन उठया. तेगी उठया, तेगी. दोन्ही कुटुंबाची स्त्रियो लागी या आवया आणि सकडा. येस सकला वसा. सकला या. दोन्ही कुटुंबाची लागी या. ज्योतिबाई, रीनाबाई. मुखार या. बिगी मुखार या. दोन्ही कुटुंबाची स्त्रियो लागी या. लगी रवा. सकड़ा लगी रवा. मुखार पड़या. लगी रवा. Please proceed. पुढे वसा. Only 15 minutes. Right? 15 मिनिटा मात्र वसा. बरे मगचनो होकलबाई आणि एक फुडले 15 ते 20 मिनिटां सड्यांत आयते जावंक काण घेतली. आणि या संदर्भात तुमकां आमी स्टार्टर्स आणि सॉफ्ट ड्रिंक्स दॅट इज मॉकटेल हांगासर सर्व करतल्या. देखून सेवूंक वेच्या खाणा वयर देवाचो भरपूर आशीर्वाद मागच्याक आमी समेस्तां उबे रावया. Kindly rise to seek the blessing of the Almighty God on the food now. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता तुका आमी अर्गां दिता आयच्या या बोवा पुरबायाच्या या संजे खातीर. आज लिवित आणि रिमाच्या या लग्न संभ्रमाक तयार केल्ल्या खाणा जेवणाचेर तुजे भरपूर आशीर्वाद मागता. हे जेवण तयार केल्ल्यांचेर आणि हे जेवण सेवतल्या आमी समेस्तांचेर तुजी भरपूर बेसावा वोत म्हण आमी मागता. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. देखून बसा. मोगचनो आता तुमकां बसुल्ले कडेच थंयसर रुचीक स्टार्टर्स आणि तशेंच थंयसर मॉकटेल्स सर्व करतली. देखून हांव उलो दिता. ओवर टू प्रोफेशनल केटरर्स टू सर्व द स्टार्टर्स एंड द मॉकटेल्स नाउ. थैंक यू. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls
Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop. Skip it. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Bitch, say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Before we leave, let me tell y'all a little something. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. If you freak dead and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it. If you sexed and flown it. Well, it's Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Hearts burning like they were on fire. Flames changing our love to desire. Babe, my heart is screaming to say, girl, we got to go all the way. I need more of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I need more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. We ain't been together too long.
so strong. There's nothing to keep us apart. We got to catch up to our hearts. I need more of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I need more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. I need more of you, changing my rain into sun. More of you, putting my blues on the run. I need more of you, darling, I need more of you. More, anything less wouldn't do. I need more of you, changing my rain into sun. Garum gele kutore sashti razal mujnavu tamdelle rasu mudi tar sagala wadkat makakavu walki shirwalla parshaya pangla kamu kurtavu rasyar soldana padlan re lagtai chede che pursavu Kona makka chocolate arundi dai Kona makka bichera apoi dai Kona makka visude sapai dai Kona makka boi sheda koi dai Come closer and listen. The beat of my heart keeps on the same. I notice it most when we kiss it. Come closer and love me tonight. That's right. Come closer and cuddle me tight. My heart goes boom bang bang boom bang bang when you are near. Boom bang bang boom bang bang loud in my ear. Pounding away, won't you be mine? Boom bang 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 all the time. It's such a lovely feeling when I'm in your arms. Don't go away, I wanna stay my whole life through. Boom bang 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 close to you. Nangona, hai, kita zatamaka, kone sangalang tuka. Away, kita zatamaka. Bodies hai, boom bang bang boom bang bang boom bang zata. Kita kagada sakamoja dakka dida. Boom bang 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 away, what yeta. Tutsai makana karita. Bodies hai, boom bang bang boom bang boom bang zata. Kita kagada sakamoja dakka dida. Boom bang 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 away, what yeta. Boom bang bang bang. Boom bang bang bang. Tutsai makana karita. Check. तशेंच मोगाचेनो हांगासर डान्स फ्लोरी उक्ते आसा कोणाक नासूंक जाय तुमी मुखार येवन हांगासर नाची येता द डान्स फ्लोर इज ओपन दोज हू वॉन्ट टू डान्स यू कॅन कम फॉरवर्ड And also, तुम्ही बसले कडेन स्टार्टर्स आनी तशेंच मॉकटेल सर्व करतली आनी एक 10 मिनटां उपरांत आफ्टर 10 minutes वी गोना ओपन द काउंटर थंयसर तुमकां एक ड्रंक इन लव म्हूण दिसता
वेदीच्या राईट सायडीक तुमच्या लेफ्ट सायडीक 10 मिनिट्स उपरांत ते काउंटर आमी उक्ते करतले. वी गोना ओपन द काउंटर आफ्टर 10 मिनिट्स वन्स द सर्विंग इज डन. परत एक पटी दोज हू वॉन्ट टू डान्स ऑन द डान्स फ्लोर यू कॅन कम फॉरवर्ड. तुम्ही मुखार येत आणि नाचोंक तुमकां अवकाश आसा आनी एक 15 ते 20 मिनटां म्हणसर. थँक्यू सो मच. एन्जॉय द रेस्ट ऑफ द इवनिंग. दिसता रूपन सुंदर बाबा समकरजी येता सोलताना ते माडी कशे हालतानी दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोता. यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता. बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता. यो रे मोगा बरोबर तू गोपाल म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता. बगले म्हजे देखून बसून घुमरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता. नव्या वर्साच्या पार्टी दिसा पयले पावटी तूं भेटले म्हाका. दिसवा लोंगो बाय पळोवन तुका म्हजे खातीरच देवान रचला तुका. डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगलाय तुवें डॉली. डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली. डॉली म्हज्या डॉली काळीज म्हजे सोगलाय तुवें डॉली. डॉली म्हज्या डॉली तुकाच लागून जाला हांव जॉली. दर्या कुशीन फुड करून बसरे तांडेला सांजे वेळा सूर्य पळे तामसो जाला. कारवी सगळे सांगाता मेळून रांपणी ओडिला इशिल्यान पळयताना चंद्रे मोदेला. हा हा ते किंद्री वाजवता कोण आंगणान बसून धुमकी पळयता. वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता. हा हा ते किंद्री वाजवता कोण आंगणान बसून धुमकी पळयता. वा वा तो ताडो रंगयता नारी बरे नाच सोबयता. चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर शराबा. चौक चांदनी चौधरी ढाबा रात दिन यहाँ शोर शराबा. आधा है नॉन वेज और वेज है आधा. स्पष्ट कीजिए क्या है इरादा. चाहिए नान या रोटी चाहिए रान या बोटी. मंगा लो राम कसम कष्ट हो जाए. थोड़ी बिरयानी बुखारी थोड़ी फिर नल्ली निहारी. ले आओ आज धर्म भ्रष्ट हो जाए. किचन से आवाज चिकन कुकड़ू कू तेरी भूख का इलाज. चिकन कुकड़ू कू यही कहता है आज. चिकन कुकड़ू कू तेरी भूख का इलाज. चिकन कुकड़ू कू किचन से आवाज. चिकन कुकड़ू कू तेरी भूख का इलाज. चिकन कुकड़ू कू यही कहता है आज. चिकन कुकड़ू कू तेरी भूख का इलाज. चिकन कुकड़ू कू. तू मेरा हुक्म का इक्का तू ही मेरी क्रिकेट का छक्का. मैं अलादीन तू मेरा जिन मैं अधूरा तेरे बिन. तू मेरी बोनी का सिक्का तू ही दिलदार मेरा पक्का. तू अलादीन मैं तेरा जिन मैं अधूरा तेरे बिन. मैं किसी से कम नहीं तूने सिखाया. नाचोंक मुखार आपण. आय वॉन्ट फ्यू मोर पीपल ऑन द डान्स फ्लोर. उठून मुखार आपल्या कोणापुरा नाचोंक आसा. द फॅमिली फ्रेंड्स एंड कझिन्स आय वॉन्ट एवरीबॉडी टू जॉइन फॉर द डान्स फ्लोर. कम ऑन. नाच मेरी जान होके मगन तू छोड़ के सारे किंतु परंतु मार चलांगे झूले गगन तू छोड़ के सारे किंतु परंतु. नाच मेरी जान होके मगन तू छोड़ के सारे किंतु परंतु. Jama
बॉस हुआ एक, लाइफ की गाड़ी ने कस के मारा ब्रेक। हो रहा है क्यों कंफ्यूज मेरे दिल, मशवरा मेरा तू आजमा के देख। यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक, यही उम्र है कर ले गलती से मिस्टेक बेटा। काजळ लावणे आले मी आज, असं नका बघू अहो येते मला लाज, केला शृंगार आज घातलाय असाच, दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास, नखरे वाली कुठे निघाली घालून साडी लाल गुलाबी, पागल करते तुझे मोर निशी चाल, गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल, दिसते मी भारी राजा फोटो माझा काढ, गुलाबी साड़ी आणि लाली लाल लाल, दिसते भी भारी राजा फोटो मजा का। साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे, कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे। साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे, कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे। टच करके टच करके टच करके टच करके कहाँ चल दी बच करके टच करके टच करके टच करके दिल से दिल अटैच किया रे, कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे। साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे, कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे। चिकनी कमर पे तेरी मेरा दिल फिसल गया, चिकनी कमर पे तेरी मेरा दिल फिसल गया, स्ट्रांगली ये जादू तेरा मुझ पे चल गया। चिकनी कमर पे तेरी मेरा दिल फिसल गया, स्ट्रांगली ये जादू तेरा मुझ पे चल गया। जादू ये चल गया मेरा दिल फिसल गया। ओ डार्लिंग तू पहले से कितना बदल गया, स्ट्रांगली ये जादू तेरा मुझ पे चल गया।
मोगाची न्हू हांगासर एक कळवणी आसा थंयसर तुमकां एक काउंटर दिसता ड्रंक इन लव म्हणून थंयसर तुमकां वरायटी फ्लेवर्ड मॉकटेल्स मेळटात तुम्ही उठून वचून मॉकटेल्स त्या काउंटरान काणयेत काउंटर उक्ते आसा तशेंच वेदीच्या लेफ्ट सायडीर तुमच्या रायट सायडीर स्टार्टर्स काउंटरी थंयसर उक्ते ओपन दवरला जर तर सडीत स्टार्टर्स जाय तुम्ही वचून काणये येता आनी काउंटरी उक्ते आसा थंयसर तुमकां मॉकटेल्स मेळटात which is non-alcoholic drinks. Right? They wasun tumi kaniyet. Please get up from your places and feel free to receive the mocktails as well as starters. Thank you so much. बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है बाकी सब फर्स्ट क्लास है कसम से बाकी सब फर्स्ट क्लास है અને ભૂલો બધી વાત પ્રેમની આ મૌસમ છે अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनी आ मौसम छे होई गई रात અને ભૂલો બધી વાત પ્રેમની આ મૌસમ છે अब आओ मेरे पास रह जाओ मेरे साथ प्रेमनी आ मौसम छे मिल जाए मुझको अगर साथ तेरा तो भूलूं मैं सारा छबीला तारा रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात छोगाला तारा ओए छबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात रे छोगाला तारा ओए छबीला तारा ओए रंगीला तारा रंग बेर जुए तारी बात रे धड़काए और सीटी बजाए दिल धड़काए सीटी बजाए बीच सड़क पे नखरे दिखाए सारे हो करके इशारे हो लड़की हो लड़की ओ लड़की आंख मारे ओ लड़की आंख मारे ओ लड़की आंख मारे होने लगा सनसेट भाई तेरा फुल सेट है मोशन भी देखो मेरा बनने लगा देखो तो हसीना को वाना भी करीना को तुमको का फीवर है चढ़ने लगा थोड़ा हार्ड सा होके थोड़ा जेंटल सा होके थोड़ा सेंटी सा होके थोड़ा मेंटल सा होके सारे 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 सारे
nacho. Chalo nacho. Everybody, let's nacho. Chalo nacho. Chalo nacho. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਲਵ ਕਰਦਾ ਬੇਮਤਲਬ ਕਰਦਾ ਬਾਹੋਂ में आ सोनिए बस आज रात के लिए साडी तंदेसी है अदा साडे ते हो जानी फिदा बाहों में आ सोनिए बस आज रात के लिए सुबह होने ना दे साथ खोने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे तू मेरा हीरो ओ ओ ओ ओ तू मेरा हीरो सुबह होने ना दे साथ होने ना दे एक दूसरे को हम सोने ना दे मैं तेरा हीरो हाँ हीरो मैं तेरा हीरो ईमानदारी की बीमारी छोड़ के आजा दौड़ के आजा ओ करे दिल तुझको इनवाइट वो सारी नाइट बेशर्मी की हाइट वो सारी नाइट बेशर्मी की हाइट एक तू एक मैं और हो डिम डिम ये लाइट हो सारी नाइट बेशर्मी की हाइट हो सारी नाइट बेशर्मी की हाइट एक तू एक मैं और हो डिम डिम ये लाइट
बड़ा सावरा है बावरा धोती कुर्ता पहन के घूमे दिल्ली होया आगरा मोगचनो समयस्थलागे विनंती करता दयकन तुमची मनाची बसका स्वीकार करा भुरगी दयकन तुमच्या जाग्यारच बसा मोगचनो होकालबाई एदळसो आयती जाल्या थंयसर फुलांचो चादर दरोंक आसची एंट्रन्स लागी वसा दयकन 4 boys the brothers of the bride or the new ones please go to the entry to hold the chadar आणि मोगचनो हांगासर एंट्री पाथ कितें आसा खाली दवरा जर तर तुम्ही हेणे तेणे पाशार जाते आसात जाल्यार दयकन तुमची बसका काणी घेया होकलबाई येदळसो आयती जाल्या आनी 2 मिनटांनी फुडें आमी येवकार मागतले हांव वी गोना वेलकम द ब्रायड वन मोर टायम देखून सुमेस्त लागी विनंती करता दयकन तुमची बसका काणी घेया हांगासर धाकटुलीं भुरगीं आसात पेरंट्सां दयकन नोट करात ह्या भुरग्यांक तुमच्या लक्षिल्ल्यान दवरा फायर क्रॅकर्स कोल्ड फायर पुरो आसतना भुरग्यांक दोळ्याक या आनी खंय पुरो लागात देखून दयकन उलो दिता भुरग्यांची पेरंट्स हांगासर आसात जाल्यार दयकन भुरग्यांक तुमच्या लागीं साता दवरा बिकॉज देर गोना बी फायर क्रॅकर्स ऑर cold fires or anything, so please be careful with the kids, make them to sit along with you for a while, okay? Daykan tumche suves dwara burgyank ani theinsar fulanso chadar darteli daykan entrance lagi wasa. Thank you so much. मोगचनो समयस्थलागे विनंती करता तुमची बसका स्वीकार करचे रिक्वेस्टिंग एवरीबॉडी काइंडली ग्रॅब युअर प्लेसेस आणि येदळूच थंयसर होकालबाई आयती जाल्या फुडें आमी हांगासर येवकार मागतले वी गोना वेलकम द ब्राइड एंड द ग्रूम नाव बरे मोगचनो परत एक पटी जमलेल्या सुमेस्तांक कार्याच्या
मुखल्या पाऊंडाक मोगासो येवकार मागता. वन मोर टाइम हार्टी वेलकम टू ईच अँड एव्हरीवन. तर आता वेळ आयला हुकलेक नवऱ्या बराबर परत एकपटी या वेदीक येवकार मागच्या. होकलबाई भोव आपुरबायच्या रितीन आमच्या संस्कृती प्रमाणे सड्यांत आयती जाल्या देखून आम्ही सुमेज ताळी मेळोन परत एकपटी गट्ट दोन ताळी यांच्या आवाजान आणि संगीताच्या नादान लेट्स वेलकम शेगुणाची सोन. येवती ताळी येऊन सभा सकरा मेळोन मोगशिनो. All of you, come on, make some noise. ताळी येऊन सभा जिया सकरा मेळोन. बड्या ताळी येऊन समाज गडगडी आपण आम्ही समेस्ता मेळोन लेविट आणि रीमा. Come on. Yes, fantastic. या मुखार या. सुपर. या दोघी बोई रे या. थँक यू. एक फोटो काढा पड्या सुबित करणं. तुम्ही मुखार पड्या. येस. मोगचून एक थाळी येऊन आवाज दियांगी दोघांकी आम्ही चा धरिल्ले वही रोकला तशें. थँक यू सो मच. देव बरें करूं. दोघी वयर येया पळ्या. देडे आनी दिडयो तुमी वेदी वयर येया. मोगचून हांगासर भोव आपुरबायच्या रितीन होकलेक सजयल्ल्या सुमेस्त स्त्रियांक देव बरें करूं. Thank you so much to all the beautiful women for all the help towards the bride over there. पण एक ताळी येऊन आवाज गडद दिया. होकालबाई कशी दिसते असा मोगचनो? हा कशी दिसते असा? सोबीत दिसता वय. तर मोगचनो सोबाई दुडती जातेली आता नवरो लेविट 1000 मती आणि संगरायली कार्यमणी सोबोवच्या मुखान. आणि कार्यमणी आडू नाही गे असा रेडी असा दोघी मुखार या. येस बरं. तर आता लेविट तुझ्या जिविताची श्रीमती जाऊन आणि जिविताची संगातीन जाऊन कार्यमणी सोबोवच्या मुखांतर स्वीकार करतलो देखून मोगचनो सुमेस्तानी गट्ट दोन थाळी येऊन आवाज हांगासर दिवचे. लेट्स पुट हँड्स टुगेदर अँड हियर वी गो. मोगचनो थाळी येऊन आवाज दिया सकड़ा मेळोन. येऊन सकडानी मेळोन एक थाळी येऊन आवाज दिवचे मोगचनो. Lovely. Come on, I want everybody make some noise. Yes, that's fantastic. Why? तर अपुरबायन कार्यमणी थंयसर सोबोवन जाला आनी आतां फुलांचो जेलो अदल बदल करूंक आसा. पयलें जेलो थंयसर आतां तुमच्या हातान काण घेया. वय आतां कोणे पयलें जेलो एक्सचेंज करचें आतां क्वेश्चन. ओके देखून हांगासर आमी टॉस करया. तुमी हेड ऑर टेल खंयचें चूज करीचे जायत गे. येस हां हां सिलेक्ट करतात गे. नाका हांव टॉस करता तुमी हेड ऑर टेल म्हणून सांगा पावता. ओके येस विच यू वॉन्ट टू चूज. Head and Levitt of course tail. Okay, let's go. Dedo mukhari epल्या. Okay, this is for you now to go for the toss and for the garland. कशें जाता आतां तूं कॅच धरयत and head and tail ताणी सांगून जाला. Let's go. Please toss now. Yes. Okay, and it's head. Okay, so already head दिल्लें कोणे थंयसर होकलेन नेगी देखून तुका चॉइस असा. यू कॅन गो विथ द गार्लैंड और यू कॅन अलाव हिम टू गो. काय कितें करताय? Anyway, I don't mind. Okay. So होकलबाई फुडें सरतली. The bride is going to go with the garland exchange first. Let's put hands together for the bride, please. Come on. ताळी येऊन आवाज दिया मोगचनो सकड़ा मेळोन. Yes. Superb. Thank you so much. आणि आता लेविट आणि रीमा एक वस्त आसा. आता तुम्ही चिंतूंक बरो खंयचे ती वस्त म्हणून विच इज अ very important one. ओके
ते कल्याण मलाबार जॉसा लुकास जॉया लुकास खंय गेल्यार मेळना खंय ते व्हेरी प्रेशियस वन ओके आणि ताच्या कुकिंग लँग्वेज सांगचे जाल्यार विच इज फिल्ड विथ लॉट ऑफ प्रोटीन्स अँड विटामिन्स यू नो वॉट इज दॅट कळ्ळें KISS kiss it's official kiss time over to both of you please come on Kiss me. दिया मगोचने गट्टुदोन ताळी yes that's fantastic देव बरें करूं फुडें मगोचनो हांगासर आमी पासोडी आयर करूंक मुखार वापोंक आशेता पयलें होकलीची वडिलां मानेस्त क्लिफर्ड कार्डोजा आनी मानेस्तीन रीना नरोन्ना तुमी मुखार येवचें आनी बेसावासोवें होकलांनी न्हवऱ्याक आयर करचें एक ताळी येवन सावास तांकांय दिया मगोचनो दिया न्हवऱ्याची वडिलां तयार रावा पयलें बेसांव दिया बाय लेवित आनी रिमा हात सोडा जॉइन युअर हँड येस वसा पयलें बेसांव दिया आनंद आनंदेवा बापा लगी रवा आनंदेवा एक रवा बेसांव दिया पोयलो पोयलो वेस गायता पोवीत पोवीत साक्रामेंता सोवो न्हवऱ्याची वडिलां वयर या पयलें बेसांव दिया ताच्या उपरांत आयर करचें दोसी दोसी सोडली पोंता बेसांव दिया आये आये राख बोसल्यांत दोगाय दोगाय भागे वोंता बरें मगोचनो ह्या संदर्भार आमी उल्हास पटयता कुटुंबाच्या वडिलांक होकल आनी न्हवऱ्याच्या वडिलांक हे गट्ट दोन ताळी येवन आवाज दिया मानेस्तानी मानेस्तीन लुईस डिसोजा आनी ज्योती डिसोजा आनी मानेस्त क्लिफर्ड कार्डोजा आनी रीना नरोन्ना आतां एकामेका तोंडाक तोंड पळोवन तुमी उबे रावचें प्लीज स्टँड फेस टू फेस थंयसर एक फॉलोन्सो बुक्को आसा तांच्या हातांत दिया हांगा आंटी तुमी ह्या कुशीन रावा तुमी इल्लेशीन रावा बुक्को तुमच्या हाती काण घेया येस इल्लें पाटी रावा वाय मगोचनो आज हांगासर केवल लिविट आनी रीमा मात्र एक जावनान बगार दोन कुटुंबांय लागीं येयल्यान आतां येय आनी येणयेचो मान अदल बदल करूंक आसतलें पयलें उलो दिता हांगासर मानेस्त लुईस डिसोजा आनी मानेस्त क्लिफर्ड कार्डोजा तुमी मुखार येवचें फुलांचो बुक्को अदल बदल करून एक पटलून न धरचें दोगांयनी ताळयो आवाज दिया सो मेस्ता वेळार मगोचना आणि आता गरजो यजमान बायो मानेस्तिना रीना नरोन्ना आनी ज्योती डिसोजा पटलून न धरा एकामेका तशें येस एक तस्वीराक उबे रावा कैन वी हॅव अ फॅमिली पिक्चर येस मगोचनो वडिलांक एक गट्ट दोन ताळयो आवाज दिया सो मेस्ता मेळोन देव बरें करून दयकन तुमची बसका काण घेया फुडें हांगासर हांव मुखार आपयतां सासूमांयक हांगासर न्हवऱ्याक गट्ट आनी दट्ट मुदी शिवच्याक देखून हांगासर हांव उलो दितां रिनाबाई तयार जावचें तुमी थंयसर मुदी शिवच्याक आनी तुमच्या दुवे जाव्याक गट्ट आनी दट्ट मुदी काणयेन मुखार येवचें वय येया आनी सक्कड पागोर मायो तयार जाया आतांच उठोवन तुमी मुखार येवचें सक्कड पागोर मायानी येया पहिले बेसांव दिया बगला कित्याक उबो होरेता माया पोईता पागोर मायो मुखार या माया पोईता देडा पावंडाची मोदी वज्राची माई दिता म्हणटा देडा पावंडाची मोदी येया सक्कड पागोर मायो येया मुखार या होरेताक बेसांव दिया वसा घालून होरेता वसाना कामिसाक दिष्ट जायत तुका होरेता नश्ट जायत म्हाका दिष्ट जायत तुका होरेता नश्ट जायत म्हाका पागोर मायाचे ओडले लायन येया
दुबई तावनो कुवेट तावनो इस्रायल तावनो ब्राझील तावनो इटली तावन पुरा आणि त्या कंट्रीचे करन्सी kan येऊन वय बगलार कित्याक उबो होरेता मावा पोईता बारा भोरांचो शेलो जरीसो माऊ दिता म्हणटा बारा भोरांचो शेलो जरीसो माऊ दिता म्हणटा तो शेलो घालून होरेता वसाना कामी थोडी बेस्ट साऊंड येऊन यत्त कुशिने इशिने तेंद्रावा ते करेक्ट बरा तेना ताऊ दिशिने दिता गाव एनंते या बगला कित्याक उबो होरेता होकाला पोईता रक्ता मासाची कूड आपणाची होकाल दिता म्हणता रक्ता मासाची कूड आपणाची थोडी या कुशिने तेने ताऊन दे मुकार ताऊन दे या कुशिके या या कुशिके मुकार पळया इले एजेस जाऊन रावा वय चान्स कोणाचे नाही दड्याचे नाही वय लाईन पळया देडो काही तावन म्हणालो कुवेट तावन ने 1 वे तिकेटाचे पैसे झाले वय थोडी दिसानान मुखार या समाधीचे बरी रावा सक्कड पागोर मायांगे गट्ट 2 थाळी येऊन आवाज दी आम्ही सुमेस्तानी मिळून वय we have a picture please डन देव बरें करूं दायकन तुमची बसका काडया दोन्ही साइडीतून तुम्ही सकला देवी येस थँक्यू पळ्यान देडी मुखार ये पळ्या अरे तुवें पळयलाय तुज्या दोळ्यांनी कितले जण येवन कितले बरें करून थंयसर खाणीक दिलां देड्याच्या हातान व्हडले नोट तुगेल्यात तांणी थंय ब्लँक चेक मुदो करून घाला वय येस आतां तुका 10 सेकंड्स टाइम आसा चड गी 1 घंटो खाणी घे तू जायत गे 15 सेकंड ओके जायत आतां देडी मुखार येवचे आणि देड्याच्या हातातून जे कितें तुजे तावन साध्य आसा सक्कड घाणी येवचे येस हियर वी गो पंधरा सेकंड चड येता तुका येवन ताळी येवन आवाज Last 5, 4, 3, 2, 1, done. देडी एक टेन्शन घालाय होता ओण गणगेवचे नाही त्याचे सुबित नक्षो कट जातात म्हणून होय नाही देऊ ना इल्ले मुनी खाले दी इल्लेशे दी इल्ले कारण तुका वेळ दिल्लो जालो अरे ताणे काल दिला ते लंबा प्रॉब्लेम काय ना तेंत एडवांटेज अडे खाली खोलो दिलो ही 50 रुपये कॉर्डेल ताव नंतर पुरो बस सर 50 रुपये खाणगे येस मागीर तुम्ही फाटल्यान वचून शेअर करा थंयसर जायत गे देव बरें करूं देड्या आनी देडयांक गट्ट 2 ताळी येवन आवाज दिया मोगचनो तुमकां शेअर आसा काणग्या मोगचनो एक घडी बरो आमी उबे रावया एक जराल बेसांवा खातीर ह्या जोड्या वयर ताच्या उपरांत तुमकां आमी जेवणाक अवकाश करून दिता मोगचनो आमचो उजवो हात दोगांयनी हात जोडचे उजवो हात जोड्या वयर उबारया मोगळा सुमिया जेजू क्रिस्ता लग्ना बेसांत एक जाला अपूर्बायेचें जोडें लेवित आनी रिमा वयर देव अब्राम आसो इजाक आसो आनी जाकोब आसो तांचे मुखलें लग्न जिवीत नंदन करून दी म्हण आमी मागया बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नामी आमेन मोगचनो दयकन बसा हांगासर आमी जराल बेसांव दिवन जालां तशें आसल्यान मागीर कसलेंच विशींग आसचें ना ओके तुमचे बेसांवूत तांकां ओडल्या मट्टाचे विशींग म्हण आमी लेखता
तशें आसतना आमकां म्युजिकाकी अवकाश उणें आसल्यान तुमकां आतां आमी जेवणाक अवकाश करून दिता जेवण जाल्या उपरांत भरपूर तुमी नाचचें ಬಂಧುಗಳೇ ಯಾವುದೇ ವಿಶಿಂಗ್ ಇರಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದವೇ ದೊಡ್ಡದಾದಂತಹ ಶುಭಾಶಯ ಮತ್ತು ವಿಶಿಂಗ್ ಅಂತ ಅವರು ಭಾವಿಸ್ತಾರೆ ಹಾಗಿರುವಾಗ ಊಟದ ನಂತರ ತಾವೆಲ್ಲರೂ डान्स फ्लोರಿಗೆ जॉइन ಆಗಬೇಕು देखून मोगचनो जेवणाची व्यवस्था या पर्यासा तुम इल्लो वेळ बसा मोगचनो जेवणाची काउंटरा या ग्राउंडाच्या मुजा लेफ्ट साइडीक स्टेजीच्या लेफ्ट साइडीक 2 नॉन वेज काउंटर आसा स्टेजीच्या राइट साइडीक म्हणजे थंयसर मॉकटेल काउंटर लागी एक वेज काउंटर आसा आणि त्या कॉर्नरार नॉन वेज काउंटर 3 नॉन वेज काउंटर एक वेज काउंटर आसा हात धुवची व्यवस्था मुजा लेफ्ट कॉर्नरार म्हळ्यार तुम्ही थंयसर हँग यू आईस्क्रीम काउंटर दिसता स्ट्रेट गेल्यार वेस्ट प्लेट आणि हात धुवची व्यवस्था आसा आईस्क्रीम काउंटर हँग यू तर्फेन द डिलिशियस द डेजर्ट आईस्क्रीम आणि पान आणि थंयसर दुर्लें डेजर्ट तुमकां मेळटा तशेंच मोगचनो थंयसर मॉकटेल काउंटर उक्ते आसा बंधुಗಳೇ 3 ನಾನ್ ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ 1 ವೆಜ್ ಕೌಂಟರ್ ಹಾಗೇನೆ ಕೈ ತೊಳೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ನನ್ನ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದೆ ಎಲ್ಲರೂ ದಯಮಾಡಿ ಭೋಜನಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದು ಅಚ್ಚ उपरांत आमी उपसून दिवचे कार्य हांगा ಮುಂದುವरून वरतल्या उरल्यानी सुमेस्तानी जेवणाक सोलचे तुमकां जेवणाक अवकाश करून दिला दयमाडी ಎಲ್ಲರೂ ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ आता होकलेक आमी बेसावांनी नेटोवन उपसून दिवचे कार्य आसतलें तें कार्य आमी सकला सोलून व्हरतल्या तुमी सकला येवचें होकलेची कुटुंबादारां तयार जाया नवऱ्याची कुटुंबाची उपसून काणी घेवंक तयार जाया दोनी कुटुंबाची लागीं येया देखन उरल्यानी देखन जेवणाक फुडें सरचें आनी परत एक फावटी विशिंगाचे कार्य आसचें ना कुटुंबाचे लागशिल्यांचे फोटोग्राफी मात्र आसतली उरल्यांचे बेसावूंच व्हडल्या मटाचे विशिंग म्हण आमी चिंतल्या नवऱ्याची कुटुंबाची हांगासर तयार जाया ऑल ग्रूम फॅमिली ऑन माय राइट ब्राइड फॅमिली प्लीज बी रेडी टू ब्लेस द ब्राइड उरल्यानी दयकन जेवणाक वचें मोगचनो ती 3 नॉन वेज काउंटर आसात एक वेज काउंटर आसा दयकन जेवणाक वसा नवरो हांगासर कुटुंबादारां सुवे आवय बापाय लागीं येया होकलबाय रिमा हांगासर ये रिमा ये हांगा मध्य तशीन गोवन रावचें हात जोडो पयले आवय बापाय कुटुंबाची वडिलां बेसावन दिवच्याक मुखारया पहिले मानेस्त क्लिफर्ड कार्डोजा रीनाबाई आणि बहिणीओ आणि कुटुंबाची लक्ष्मी येया बेसावन दिया रडानाका पाये आणि सुजनाका दोळे आणि सुजनाका दोळे 8 दिसा फुडे भाव आपुकेता पडे आयच्या 8 दिसा फुडे भाव आपुकेता Don't cargo kundo bae don't cargo kundo tuja nuryacha gustar bae lonien khago tuja nuryacha gustar bae lonien khago माते भोर केस बाये पाट भोर वीणे बाये पाट भोर वीणे वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिनी वेताय मुगो बहिणी बाये आमचे सांगातिनी
तुझ्या नोऱ्या बराबर तुझ्या नोऱ्या बराबर आमसो सोमेस्तान सो मोग बाय तुझ्या काळजात दोर आमसो सोमेस्तान सो मोग बाय तुझ्या काळजात दोर वोच वोच गो बाये तुझ्या भरताराच्या घरा तुझ्या भरताराच्या घरा सुखान राज करण राव तुझ्या माय मावाच्या घरा सुखान राज करण राव तुझ्या माय मावाच्या घरा सकड़ा या कुशीने येवन तांकां पळोवन उबे रावा तांकां पळोवन उबे रावा तशें शिफ्ट जाया सकड आवय बापाय आनी भयण्यो लागीं रावा होकलेक तुमचे सवे काण घेया तांकां पळोवन उबे रावा येस आवय बापाय आनी दोगी भयण्यो लागीं रावा वाय मोगोचनो हांगासर उबे आसा दोन कुटुंबां आनी ह्या कुटुंबांत आपुरबायन वाडल्लें एक आपुरबायचे फुल नव्या कुटुंबाक पांय दवरते आसा आनी ह्या संदर्भार उपसून दिवची दोन उतरां उलोवच्याक फुडें आपयता आमचे सवे फादर अरुण प्रकाश मॅनेजर्स आमचे सवे आसात दोन उतरां उलोवच्याक म्हज्या मोगाच्या सोजा केल्या कुटुंबादरणो कारडोजा केल्या कुटुंबाच्या तर्फेन उपसून दिवची दोन उतरां रिमा आमचें चेडू व्हंकलबाय सोबीत तें दिसता आस्कुऱ्या त्या तोंड्याचें आनी वेळ काळ आयला तुका उपसून दिवचें सोजा केल्या कुटुंबांत समर्पण दिवचें
आणि सोजा केल्या कुटुंबांदरण तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे क्लिफर्ड आणि रिना म्हाका दट्टू आनी वणी पडटात. तांच्या काजर जिवितांत देवान तांकां फोव केल्लें प्रथम बाळ या पयलें भुरगें जावन आसा. तांच्या शेतांत तें फुललें पयलें फूल जावन आसा. अशें आसता तांकां बारिस्त तें मोगाचें आनी ताचो जल्म आमच्या संतोशाक कारण जाला. ताच्या जल्मा वरवीं तांकां आवय आनी बापाय जावचें तें भाग मेळ्ळां. आनी आमचें हें व्हंकल रिनाबाई म्हाका कळीत आसल्या प्रमाणे भगवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या त्या इगर्जेच्या वाठारांत तें वाडिल्लें आनी इगर्जेच्या चटवटींनी तांणी सक्रीय रितीन भाग घेतला. आनी सुरविल्लें शिकप मूडबिद्रे तशेंच उंचलें शिकप खोडयाळ शहरांत फादर मुल्लर्स मेडिकल कॉलेजींत ताणें नर्सींग करून कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स दिवन पयशिल्ल्या त्या गांवांत युरोपांत लंडनांत एक नर्स जावन वावर करून आसा. ताच्या पांयार तें उबें रावलां. ताणें ताचो फुडार बांदून हाडला. आनी वी आर प्रावड ऑफ यू. वी आर व्हेरी प्रावड ऑफ यू. व्हेरी व्हेरी हार्ड वर्कींग गर्ल. व्हेरी व्हेरी हार्ड वर्कींग गर्ल. मस्त ताणें मिनत काडल्या. आनी ह्या ताळयांचो आवाज. मस्त ताणें मिनत काडल्या. व्हेरी व्हेरी हार्ड वर्कींग गर्ल अँड शी प्रूव्ड टू बी रायट. आनी हाका कारण ऑफकोर्स देवाचो आदार बेसांव करपा. आनी हाका कारण जावन आसा म्हजो धाकटो उणी तशेंच व्हंकलेचे आवय बापाय क्लिफर्ड तशेंच रिना आनी ताचे भयणी क्लिटा अँड वेनेसा तशेंच बाप्पू आनी मौशी वेलेरियन अँड वेरोनिका. वेर आर यू? हांगाच आसात वय. तीं कारण जावन आसात. त्या देखून आमकां व्हरतो अभिमान भोगता. आनी अशें आसता ह्या चेडवाक ताणें बऱ्या हातारान सांबाळ्ळां, मोग केला, मस्त सॅक्रिफीस केला, सोडदोड सॅक्रिफीस करून ताका वागयलां. आनी अशें आसता त्याच बरोवरच्यान आमी तुमकां त्या चेडवाक समर्पण दिता. अँड लिविटा, आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग. शी इज योर वायफ फॉर एवर. And you're directly responsible for her well-being. You're directly responsible for her well-being no matter what. And you are also, both of you are responsible to preserve the sanctity of the marital bond and the promises that you have given. And it's a serious task that has been given to you. With that confidence, I offer our loving girl into your hearts. त्या बरोवशान आमच्या चेडवाक तुमच्या सोजा केल्या कुटुंबांत ओपसून दिता. देव बरें करूं. फादर अरुण प्रकाश तुमकां ह्या उतराक जाप जावन उपसून काणयोची उतरां हांगासर उलोवंक फुडें आपयता. मानेस डेनिस डिसोजा मोगाचो बापलो. मोगाच्या कार्डोजा गेल्या कुटुंबाचो न्हू आसतावन आमी एक कुटुंब. कशें रिमा तुमचे भुरगे ते आसतावन आमचेय भुरगे. तुमी ताका कशें वागयलां तशेंच आनी ताच्या वर्णी सर्तीक मापान आनी ताका मोगान मानान आनी सुखा संतोशान वागयतलो म्हूण सोजा गेल्या कुटुंबातर्फेन तुमकां भास दिता हांव. देव बरें करूं. आतां व्हंकले गेल्या कुटुंबादारांनी व्हंकले उखल नदर न्हवऱ्याच्या हातांत उपसून दिवचें. येवन एक ताळयो सामाज सकडा मेळोन घट्ट धरा. येवन ताळयो सामाज सकडा मेळोन मोगाचिनो. देव बरें करूं. तर मोगाचिनो सकड कार्ये भोव वापुरबायचे रितीन जाल्ल्याक देवाक अर्गां जावन आमी सुमेस्ता मेळोन आतां गव्या लावदाते. Laudate Dominum, omnes gentes, omnes populi, quoniam confirmata est, super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, et veritas Domini manet in eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui
Well, ladies and gentlemen, let's give 3 cheers to newly married couple. Say hip hip. Raise your hands and say hip hip. Come on, one more time towards to LIVITT and REEMA. Say hip hip. देव बरें करू. हांगासर पयली कुटुंबादरा फोटो काडच्याक तुम्ही तयार जाया. नवऱ्याची कुटुंबादरा इल्लो वेळ बसा. तुम्ही इमिडिएटली नेक्स्ट फोटो काडूंक रेडी जावंचे. देखून होकलेची कुटुंबादरा फोटो काडूंक मुखार या. फोटोग्राफर्स प्लीज अरेंज क्विकली. Yes. Yes. थोडी वेदी वयर वसा. कोणाक वयर सोडोंक जाता थोडी वयर वसा. थोडी हांगाच रावा. वेगवेगळी वसा. Yes, all those who can go up, you can proceed up. Those who can stand down, you can be down over there. तशेंच मोगाचे न्हू कोणाचे जेवण जावन आतां एक जेवणाक वसा. दोनी फॅमिली फोटो जाल्ल्यान डान्स फ्लोर आमी उक्ते करता. We'll start the dance floor immediately. मोगाचे न्हू wishing आसचेना. There is no wishing. हांगासर wishing आसचेना. येदळूच तुमी जराल बेसावन दिला. Ladies and gentlemen, we don't have any wishing ceremony. Already we processed with the general blessing towards the couple. Immediately after two families photo, we're gonna start the dance floor. Thank you. Yes, done. Okay, groom family please. नवऱ्याची कुटुंबाची येया. नवऱ्याची कुटुंबाची येया. अच्छा उपरांत आम्ही डान्स फ्लोर स्टार्ट करता. We have only 35 minutes for the music. 10:30 music off जातले. We're going to have only 35 minutes for the music, so we're going to start the dance floor immediately after this picture.
मुखार आहे आपल्या नवऱ्याची एक्सटेंडेड फॅमिली. ऑल द मेंबर्स ऑफ द ग्रूम प्लीज कम ऑन. मोगाचेनो कोणाचे जवान जावन आतां एका जेवणाक वसा. परत एक बटी म्युझिकाक 10:30 म्हणसर मात्र अवकाश आसा. द म्युझिक विल बी अलाउड टिल 10:30 ओनली. देखून इमिडिएटली डान्स फ्लोर आमी स्टार्ट करतले हांव. थोडी या कुशीने या. कोणाक थंयसर वयर सोडूंक जाता तुमी वयर वशेत. उरली हांगा सकला रावयेत. Ladies and gentlemen, requesting everybody, please get ready for the dance floor. Soon after that, the friends group is gonna click the picture. Please be ready, all the friends. Angat ready rava, ille ready re. May we have the friends over here, please, immediately. Yes, thank you so much. Thank you. Dev Barenkaru. Friends, please. Ha, cousins, friends. Mukdiya, nalar tumka na song magiri time mela na. You will not get the time for the dance floor. You have only half an hour now. Ardha ganto asa. The both side cousins, please.
मोगचनो हांगासर कळोवनी आसा ताकोडे येतल्यांक 10:15 बस सुटता. ओके, ताकोडे येतल्यांक 10:15 एक बस आसा, तयार रावा. You have to go to Takode. The bus will leave from this spot at 10:15. Please be ready. Also, all the friends team, immediately please be there for the photo now. तशेंच मोगचनो थंयसर DJ Sandy आसा. आमी dance floor start करता. Those who want to join for the dance floor, let's begin the dance floor with DJ Sandy, please. Here we go. Oh Maria Pitache, सगळ्यांनी मुखार येवचे. Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, hey oh Maria. Hey, नासोम सकट मुखार या. Come on everybody. Oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. You can start the dance floor with DJ over there. DJ च्या मुखार जागो आसा ते start करा नासोम. Barra da tamau melusi, istreiti comprin. Barra da tamau melusi, istreiti comprin. Aleg na entrada melusi, triste na saída. Aleg na entrada melusi, triste na saída. Hey! Por amor da voz melusi, eu fico soldada. Por amor da voz melusi, eu fico soldada. Fazer a sentinela melusi, levar chicotada. मोगचनो wishing नाचना wishing ना. Levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey oh Maria Pitache. आपल्या नासोम मुखार या. आपल्या सकट नासोम मुखार येवचे. Ramo de mama, anião Santa Tuca. Ramo de mama, anião Santa Tuca. Animadori de apila, lagi felu madinaka. Animadori de apila, lagi felu madinaka. Dia mama I love, ani bate pona liplo. Dia mama I love, ani bate pona liplo. Animadori de apila, na taka yaka gasa hailo. Animadori de apila, na taka yaka gasa hailo. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. नाचो धनादन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे सेलिब्रेशन नाचो धनादन म्यूजिक बजाओ कह दो ये सबसे आज की पार्टी मेरी तरफ से आज की पार्टी मेरी तरफ से जब को बोलो उतरे पलक से आज की पार्टी मेरी तरफ से जब को आपल्या नासोम गस्टी सकट मुखार या. आपल्या will start the dance floor. I want everybody come forward please. हांगासर start करा. आपल्या हांगासर मोठे dance floor start करा. Come on everyone. Let's begin the dance floor everybody. Come on. I want all of you, come on, to join for the dance floor. அழகா
मोगचनो जे कितें विश करूंक आसा फोटो काडूंक आसा आफ्टर 10:30 प्लीज प्रोसीड मागीर तुमकां अवकाश मेळना डान्स करूंक तुमकां अवकाश मेळना दिस इज अ फायनल नोट यू हॅव 25 मिनिट्स फॉर द म्युझिक मागीर तुमकां फोटो काडूंक जायतो अवकाश आसा बट यू विल नॉट गेट द टाइम टू डान्स विथ द म्युझिक सो प्लीज स्टार्ट द डान्स फ्लोर इमिडिएटली थँक यू Zai go maka subit vocal zai Zai go maka subit vocal zai go maka subit vocal zai go maka Yes, we'll start with the dance floor, everyone. I want live it and start with the friends only. Come on, let's dance with the dance. Come on. Yeah, Mukhareya, second nasong Mukhareya, wishing magi rastale. We'll start the wishing later. Come on, everybody, join for the dance floor. Yeah, nasong yeah, second. We'll start the wishing later. 25 minutes dance, please. Come on. So mokkelo lo porun dau ta koshe haka dorun dorian lo don voita moga chetaru bainando loita monon bestes mulle moksos mona poyan heragan pulle uba ulata hai kona kupun pulle maka poton kalis toton hatta konsole bainando loita monon bestes mulle moksos mona poyan heragan pulle uba ulata hai kona maka poton kalis toton hatta konsole Padang Sakadani Nasong Mukari Uche. I got everyone. Come on.
ಕಣ್ಣರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ತುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆತ್ತು ಲಿಲ್ಲಿ ಸಾಕ್ತಾನ ಲಿಲ್ಲಿ ಸಗ್ಲಾನಿ रे नुसता पडून मुझेच लिल्ली ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಣ್ಣರೆ ಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನು ಹೂಡಲ್ ಪನೊಂದೊಂದು ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ತುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ फुलांचा बैठा का साडीन नटायका नारी तू मुसली नारी आमच्या घरात सरी ये नारी ये आमच्या घरी ये का फुलांचा बैठा का साडीन नटायका नारी तू मुसली नारी आमच्या घरात सरी
नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया। नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया। मेरे इशारे पे तो दिनों दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया। नासिक के ढोल पे धन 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 नाचा तो सबका दी एंड हो गया। सारी दुनिया में एक ही फेमस है, मुंबई हो या और दिखा दूं तुझे मेरा वाला डांस। ये है मेरा वाला डांस तो नाचू। ये है मेरा वाला डांस तो नाचू। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मनमौजी, करता हूँ मैं जो हो तुम भी करो जी। 1 2 का 4 4 2 का 1, my name is लखन, my name is लखन, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। ए जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मनमौजी, करता हूँ मैं जो हो तुम भी करो जी। 1 2 का 4 4 2 का 1, my name is लखन, my name is लखन, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा। बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा। ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज, दिल सबका धक धक करे। रंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। रंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे। मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे। उड़न छू छू मैं चिड़िया फिरंगी, बलम तू तू
hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out, you put your left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out, you put your right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out, in, out, shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out, you put your right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out, you put your left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Come on, everybody, let's go! Hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out, you put your whole self in and shake it all about. You do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. Okay, now I want everybody to lift the bride and the groom, please. Hokala ni no rag wairu kala. Come on. Come on, lift the bride and groom now. Come on. Come on, everyone, let's go.
2 more minutes. Last 2 more minutes. Last 2 more minutes. Last 2 minutes more. Music का 2 मिनट आसाद. Last 2 minutes. Well, ladies and gentlemen, we will be our last music for the evening. Let's go on the demand of groom. Baila, please. Come on. Zai, zai, go maka subit vocal zai. Zai, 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 go maka subit vocal zai. Zai, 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 go maka subit vocal zai. Zai, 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 go maka. बेसेंच रागान जावून कित्याक वेताय धांवून तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावून मोगान जायते बाये घडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा पूण तें तुवें हांवें सोसमोचें पडटा मोगा तूं म्हजें सूख मोडटा मोगा सोरू कोपान आसतोस तूं लागोना म्हाका बूक आसो मोग केलो लो पडून धांवता कशें हाका धरून दोर्यान लोटून वयता मोगाचें तारून बायनान दोलयता म्हणून बेश्टेंच मुडलें Moksos mona poyan heragan pulle Tubaw lagta hai konay kui pun pulle Maka poton poton kali se toton handa konsole Painan doloy ta monon beste mulle Moksos mona poyan heragan pulle Tubaw lagta hai konay kui pun pulle Maka poton poton kali se toton handa konsole. Thank you so much everyone. Here we're gonna stop the music now. Parat ek badi tumka someistang Dev Baren Karun. This is VJ Dixon and DJ Sandy. Thank you so much. Good night. इंग्लिश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लिश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय दुसऱ्या संगीतांची भास मर्जेर उलयताय आपल्या लागीं कोंकणी उलोवंक कित्या लजेताय कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लिश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय तू लंडनाक वच तू अमेरिकाक वच
तो थंयचो लोक तुका आपलो म्हूण सोना तू कोंकणी पायसो रे तू कोंकणी मायसो रे तू खंय गेल्यार तुजो जल्म बदलाना तू लंडनाक वच तू अमेरिकाक वच तो थंयचो लोक तुका आपलो म्हूण सोना तू कोंकणी पायसो रे तू कोंकणी मायसो रे तू खंय गेल्यार तुजो जल्म बदलाना कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लीश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय दुसऱ्या संगीतांची भास मर्जेन उलयताय आपल्या लागीं कोंकणी उलोवंक कित्याक लजेताय कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लीश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय तो जाव मद्रासी तो जाव मलबारी तो परगांवांत आपली भास विसराना पूण आमच्या कोंकण्याच्या घरांनी परदेशांत ही आमची माय भास कोंकणी आयकाना तो जाव मद्रासी तो जाव मलबारी ते परगांवांत आपली भास विसराना पूण आमच्या कोंकण्याच्या घरांनी परदेशांत ही आमची माय भास कोंकणी आयकाना कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लीश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय दुसऱ्या संगीतांची भास मर्जेर उलयताय आपल्या लागीं कोंकणी उलोवंक कित्याक लजेताय कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लीश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय कोंकणी भास उलय कित्याक इंग्लीश उलयताय कोंकणांत लंडनाची मर्जी चलयताय सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे सपनांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय हाय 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 सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे सपनांनी कित्याक तोस्ताय कर्माका काळजा सोराय तुझो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुजो हांव मोग करतां बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय सतरांची तरणी ती प्राय रातीचे सपनांनी कित्याक दोस्ताय कर्माका काळजा सोराय मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी मोत गो मुजी जाता पिशी पळून ती सोबाय तुजी विसरात तुजेच दोशी करिया काळजा खुशी विसरात तुजेच दोशी करिया काळजा खुशी जाव्या दोगांयदा दोशी
हाय हाय सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय धांवता म्हजी काळजा बुडी बसला या दर्या तडीर धांवता म्हजी काळजा बुडी बसला या दर्या तडीर कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी कोळेम ती सुकण्या जोडी मोगाची अप्रूप घडी कशी जावं आमची जोडी हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय तुजो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय तुजो हांव मोग करता बाय म्हाका तुजो सांगात जाय हाय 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 सोबीत एक बाय 17ची तरणी ती प्राय रातीचे स्वप्नांनी कित्याक दोस्ताय कर्मा का काळजा सोराय कर्मा का काळजा सोराय कर्मा का काळजा सोराय